देवळान तूं भट सुद्दां जर म्हाका पांयां पडलो म्हाका म्हाका भरोन येता म्हाका सामकें म्हणजे हांव अशें मागीर दिसता की ना हांवें लोकांक कितें तरी भुरग्यांक तरी मेनली हांव भुरग्यांक अशें सांगूंक सोदता जे रातचे 12-1 खंयसरू जंगलान जावं खंयसरू वचून जावं ड्रिंक करपाक बसता कितें तेंच्यांनी बसचें न्हू तशें करचें न्हू कित्याक तेजी आमच्या प्रत्येक गांवांत गोंयांत तरी मोस्टली प्रत्येक गांवांत राखणदार हो सिमेचेर राखण करपाक आसतात अशें म्हाका तरी दिसता आसतात तो आमी जेन्ना खंयसर राखणदाराचो आमी स्टोरीज ऐकला तुम्ही रोल केला आमकां राखणदाराची मातशी आयडिया येवपाक लागली पण हेजो आमच्या लायफान इम्पॉर्टन्स कितें आसता किंवा आमी हांकां कित्याक पांयां पडपाक जाय तूं तो रोल करपाक फुडें सरला तूं प्रसाद बी खंय घेतला मरे जाग्यार कित्याक ते लोकांक पयलीं आसले आनी हांवें म्हटलें नमस्कार नमस्कार अजय जाधव इज ऑन युनिक अचिवर्स शो एक सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता की एक आमी धनिया देंवचारा नाटक पळयल्लें आसा सगळ्यांनी पण एक तुमी राखणदाराच्या रुपान आख्खे गोंयभर तरी म्हणटलो ना की एक राखणदाराचो रूप दाखयल्लो आसा कितलेशेच तुमचे कडेन एक्सपिरियन्स आसतले जे गोंयभर लोकांक आवडटले तुमी सांगल्यात प्रत्येक तुमकां येवन विचारपाक शकना बट एक म्हाजो एक पयलो तो एक सादो प्रश्न मागीर आमी फूल पॉडकास्टा कडेन वयतलेच पण एक जेन्ना आमी खंयचो रोल करता तेन्ना आमकां त्या रोलान वयचें पडटा पण जेन्ना आमी राखणदाराचो रोल करता तेन्ना त्या रोलान वचप आनी तितलो प्युअर आसप शुद्ध आसप हें खूब म्हत्वाचें सो हेजी जर्नी तुमची कशी स्टार्ट जाली म्हटल्यार पयलींसून तुमी एक धार्मीक क्षेत्रांतले भुरगे किंवा बॅकग्राऊंड तुमचो कसो आसलो कसो कितें बॅकग्राऊंड तुमचो की येदो व्हडलो रोल तुमी प्ले केलो जाल्यार साक्षात एक आमकां राखणदारूच दिसता ना सांगपाचें म्हटल्यार हांवें नाटकांनी खूब कामां केलीं खूब म्हटल्यार जवळ जवळ हांव 8 पासून असो नाटकांनी चल्लो सो बारीक बारीकशे रोल केले बीन आनी करता करता जे गांवांनी नाटकां जाता व्हडलीं नाटकां म्हणजे जात्रेक बीन जाता पळय त्या नाटकांनी म्हणजे ते वर्सान एकदां नाटक जाता 3 वर्सांनी एकदां सो तशें त्या नाटकांनी हे करतालो केले हांवें अशी खूब नाटकां केली जवळ जवळ 30-25 नाटकां केली हांवें सो मागीर कलाकार बीन गेले एक वर्स रेपर्टरी एज अ रेपर्टरी आर्टिस्ट आनी मागीर 2022 विठ्ठल मंच सांगाती म्हणून एक कलाकृतीचो ग्रूप आसा सो तेंच्यांनी म्हाका कॉल केलो की अशें अशें आसा एक नाटक आमी काडपाक सोदता सो तूं पार्टिसिपेट जावंक शकता का म्हणून म्हणलें ओके म्हटलें येता म्हटलें हांव डायरेक्टर कोण आहा म्हणून विचारलें तर न्यू डायरेक्टर आसा म्हणपा लागलो यंग डायरेक्टर आसा म्हणपा लागलो नितीन शिवराम नायक म्हणून हांवें म्हटलें ओके तर म्हटलें आनी नव्या डायरेक्टरान काम करप म्हटल्यार मातशें एक बरें हें कशें न्हू सो कितें नवीन नवीन शिकपाक मेळटा सो बरें म्हटलें येता म्हटलें हांव गेलो हांव संडे आसलो संडे सकाळी गेलो बसले आमी सगळे जाण खूब जाण आसले सर येयलो इंट्रोडक्शन जालें हें केलें सो तेंचें कशें आसता एक हे मागीर वाचून घेता न्हू ते एक डायलॉग अशें वाचून घेता हें करता ते वाचता सगळ्यां कडसून अशें वाचून घेतले हें केलें आनी म्हाजे कडसून घेतले 2-3 हे वाचून घेतले म्हाजे कडेन आनी देवचाराचे बीन जे हे आसा ते बीन वाचून घेतले म्हणटकूनी हांवें वाचले बीन आनी सर म्हणपा लागलो हो रोल तूं करा म्हणपा लागलो हांव तो रोल म्हणटकूनी मातसो हे दिसलो कित्याक देवचाराचो आमी फक्त आयकून जाणा देवचारो आसा म्हणून आमी प्रत्यक्ष काय कोणी अशें पळोवंक नासतलें थोड्यांनी पळयलें आसतलें कोणी सो म्हाका हे ना हांवें म्हटलें सर म्हटलें पळयता म्हटलें सगळें म्हटलें हे वाचता म्हटलें तूं वाच म्हणपा लागलो हें कर आनी पळय म्हणपा सांग म्हणपा लागलो कशें कितें तें आनी तरी आमी थंयसर ते सगळे जास्त अशें वाचलेत बीन घरा कडेन गेलो आनी आईक बीन म्हटलें डॅडीक म्हटलें अशें अशें आहा म्हटलें म्हाका म्हटलें तुका कितें खबर आहा देवचारा बद्दल काय म्हटलें म्हाका म्हटलें कांय खबर ना रिएक्शन कितें जालें स्पेशली मम्मी पप्पांचें ती हे जाली म्हणजे देवचाराचो रोल म्हटल्यार एक हेच न्हू कित्याक तेंच्यांनी का केन्ना आयकला फक्त ते जाणट्यांक तेंच्यांनी बी आयकला हांवें बी तशेंच आयकला की तो असो भोंवतालो तो रातचो मशाल घेवन भोंवता तेजो दाण्याचो आवाज येता तो अशें सांगतात म्हणटकूनी हांवें म्हटलें कितें करूं म्हटलें पळय म्हणटालो विचार कर आनी कर कितें करता तें बेश्टेच उकल्ली जीब लायली ताळेक तशें करूं नाका पयलीं चिंत तूं तुजे कडेन जातलो तो तुजे कडेन पेलतलो तो हें करपाक जाल्यार तूं कर म्हणपा हांवें म्हटलें ओके म्हटलें करता चिंतलें बीन बरें आनी रातची अशी जम्मू अशी पडना आतां कित्याक तो रोल करपाक जाय न्हू हय तेच ओके म्हटलें दुसरे दिसा मागीर गेलो थंयसर आनी म्हटलें सर करता म्हटलें हांव रोल तो म्हटलें ओके तर म्हणपा लागलो आनी जालें आमचें पर्सनल रिडींग चालू जालें आनी मातशें तें करता रिडींग करता करता आनी मजा येवपाक लागली हें करपाक आमी कशें आसले पयलीं सगळे एक रिडींगूच घेवप पयलीं मागीर भाशण पाठ जातकून सराचें हें घेयात की भाशण तुमी पाठ करा मागीर ब्लॉकिंग करपाचें म्हणून
सो मागीर ब्लॉकिंग करपाक आमी मागीर सुरवात केली. करता करता मातशी एक बरोबर. हे मजा अशी येवपाक लागली की कितें जातलें काय हम्म. दिसता ह्या नाटकांतसून अशें. आनी लोकांकूय उमेद आसली. ते आतां धन्य देवचाराम नाटक काडला, सो पुंडलीक दादाचें नाटक तें, आनी तेंच्यांनी तें खूब बरे रितीन बरयलां नाटक, खूब बरे रितीन. म्हणजे लोकांक अशें म्हणजे सारके समाजातली ज्यो घडणुको आसा तेजेरूच तें नाटक आसा आनी खूब बरें आसा नाटक. इवन जेन्ना नितीन सरा वांगडा आमची पॉडकास्ट जाल्लो तेन्ना भितर खुबशे मुद्दे आमी टच केले. मागीर जेन्ना तुमच्या बद्दल उलोवप जालें तेन्ना सारके आंगार काटे म्हणजे मेळपाक तरी जाय होतो. पॉडकास्टांतलो एक खबर नाशिल्लो पण मेळपाक तरी जाय. नितीन सरान म्हटलें की एक मुद्दाम घे. म्हणलं ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा. अक्षरशः एक राखणदाराच्या रुपान आसल्याक मेळपाक मेळटा. त्याचा एक्सपिरियन्स आयकपाक मेळटा तेच्या व्हडली अनुभूती ना म्हटले. सो एक सुरवातीक एक अशेंच एक विचारलें जाल्यार की बाबा तुमच्या टिमी बद्दल सुरवातीक टिमी पासून कित्याक तुम्ही राखणदार म्हणून तुम्ही गाजलेत, त्याच्या फाटल्यान आखी टीम असली तुमची. टीमी बद्दल थोडासा एक्सपिरियन्स तुमचा सांगा, कशें कितें आसा ते. म्हटल्यार ते आतां जेन्ना आमी सुरवात केल्ली तेन्ना वैभव सावळ, परत तेजीच वायफ सुरभी, परत तेंच्यांनी तो दोगांनी जो वायफ आनी म्हणजे गोबायलाचो रोल आसलो पळय तो तेंच्यांनीच हे केल्लो, गोबायलांनीच केल्लो. आनी सो तेंची केमिस्ट्री बरी जाल्ली भितर, बेस्ट जाताली. सो मागीर भितून ते 3 जाण गजा आसात. म्हणजे ते म्हणजे एक अशें म्हणजे ते फालतूच अशें म्हणपाचें ते, म्हणजे जे फक्त जे बायलांच्या फाटल्यान नाचपी एक तसले कॅरेक्टराचे 3 जाण कळ्ळें ते. सो ते अशें म्हणजे ते बायलेकूच तेजे बायलेक लागून तेंगेर येवप, कितें तिका घेवन येवप. एकटो आसता बारकार, एकटो असो गांवार असो भोंवपी, आनी एकट्याचें दुकान आसता बुसाळें, तो आपलें सामान घेवन तशें तेंचे तिगांचे म्हणजे तेजे बायले खातीर येवप ते अशें तेजें. आनी तेका कशें आसता हेका तो कृष्णाक कशें आसता ते तेंचे कडसून रिणां मेळटा म्हणून तो थंयसर तेंकां तो हे करी आसता येवपाक बी असो म्हटल्यार. आनी भितून म्हाज्या वांगडा मागीर 3 जाण देवचार वांगडा, एक निम्मो, मुंजो, केत्री, तेंच्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केलो. म्हणजे प्रथमेश म्हणून तेणी निम्म्याचो रोल केल्लो, भुरगो तेन्ना तो सामकोच भुरगो. सो तेणी खूपच बरो रोल केलो भितून. परत मागीर त्या सुरवातीन दीपक साखळकर म्हणून एकटो आसलो, तो एक गजाचो रोल करतालो, तेणी बरे हे केल्ले. मागीर अक्षय आसलो, अक्षय शिलवाडे म्हणून, तेणी हेजो मुंजाचो रोल केल्लो, तो बरो. आतां कितें फुडें फुडें खूब जाण चेंज जाले कळ्ळें. पण खेत्री म्हणटा नंदा सावळा तेणी सामको तर थैमानूच असो घातलो तो खेत्र्याच्या रोला खातीर. खूब तेणी बरो रोल केला. म्हणजे अक्षरशः तो स्टेज सामको ती हालोवन उडयतालो स्टेज, इतलें तेणी बरें हे केलें भितर. ना आमकां एकदा काय दिसतालें की बाबा पयलीं ट्रेडिशनल नाटकां म्हणून देवाच्या नाटकां म्हणून चड कोण आसचेना म्हणून. पण एकदा आमच्या फुड्यान जेन्ना घडलेलें संजय नगर घडलेलें तेन्ना हांवें भुरग्यांक सुद्दां पळयलां की अशेंच बसोन ना मोबायल यूज करता ना कितें यूज करता, अशेंच बसला सारके स्थिर. आनी कशें जाताली ती एंट्री जेन्ना जाताली पळय, एंट्री जाताली आनी फूल काळो ते दाण्याचो आवाज येता आनी ते सॉंग्स ते जे तकलेन हे घुंवताले पळय न्हू, तितून ते हे जाताले. म्हणजे खंय खंय मातसो भुरग्यांक मातसो भंय असो हे जातालो. इवन सुरवातीक आख्खो तुमी काळो करताले, सबन काळो. म्हाका सारके वाड्यावयल्यान आमच्या हांगा लायटीच काडलेले सबन, घरांची काडलेले लायटी. एक हे सांगता की जेन्ना पळय त्या म्हाका आतां तुमच्या गांवांतले कितें खबर ना म्हाका तुमच्या गांवांतले. आनी आमी येता केन्ना रातचे येता बेगीन 3 येता 4 येता आनी आमी पळयता भोंवोन बाबा खंयसून आपल्याक चलोंक मेळटलो, खंयसून हांव येतलो तशें पळयता. तशें कांय ना, रातचेर येता आमी आनी बेश्टे एक बाबा म्हाका असो येवपाक जाताला म्हणून हांव ती हे वाट म्हाजी हे करता चूज करता. आनी असो खंयच आडे कडे पळयना, तो दांडो असो मारीत हांव बिंदास चलो येता. असो हे दिसना बाबा खंय आपलो पडटलो कांयच ना. अशें दिसता की तो बाबडो जाग्यार म्हाज्या फाटल्यान चल तूं, आपूण तुज्या फाटल्यान आहा म्हणून ती वाट दाखयता. असो हे हितून हे जाता म्हाजें. इवन आतां एक जेन्ना तुमी परत तुमकां फाटीं व्हरतलो, मम्मी पप्पाक तुमी सांगलें नाटक तुमी करता म्हणून, तुमच्या घरा कडेन सगळ्यां कडेन उलयलें, जेन्ना तुमी फर्स्ट टायम प्ले केलें तेन्ना तेंचे रिएक्शन कितें आसलें फॅमिलीचे? हेका जमतलें काय ना? तेंकां ते खूपच हे जालें. म्हणजे हो रोल आनी आतां म्हणजे पयलीं तेंकां घरा कडसून भायर सरतले तेन्ना तेंकां हे आसलें आतां कितें करता देव जाणा, कितें करता देव जाणा म्हणून. कित्याक देवचराचो रोल म्हणल्यार तो एक तेंच्या मनान एक भंय आसलो. कित्याक जाग्यार तुम्ही रोल करा प्रत्यक्ष आनी म्हणजे तेजी तो फकाणां बी कितें करीत थंयसर तेका तूं कितें बादिकार येत जावं अशें हे जातालें. कित्याक म्हाका खूब जाणांनी म्हटलें बाबा तूं तो रोल करपाक फुडें सरला, तूं प्रसाद बी खंय घेतला मरे जाग्यार. कित्याक ते लोकांक पयलीं आसलें. आनी हांवें म्हटलें जाग्यार प्रसाद म्हटलें म्हाका तर दिसना म्हटलें, कित्याक हांवें ते सगळे वाचल्या तितून
प्रसाद म्हाका घेवपाची अशी गरज आसा कित्याक आमी तेजे काय वायट उलोवंक ना भितून. हम्म. आमी फक्त कितें तेका तेजे कितें हे आसा तेच आमी लोकां फुडें मांडला. तो पयलीं एका काळार तेजें अस्तित्व कितें आसलें आनी आतां कितें जालां तेच फक्त आमी मांडलां म्हटलें. सो पटोवन दिला नाटकान की बाबा पटोवन दिला. राखणदाराची गरज कितें आसा किंवा आमच्या हय. कित्याक आसपाक जाय राखणदार तो. हय तितलेर आमी हें केलां. हम्म. म्हणून तेंकां जेन्ना नाटक बीन पयलें तेंच्यांनी आनी घरा कडेन मागीर गेलो हांव नाटक सोंपोन बीन ती हांव घरा कडेन पावचे पयलीं तेंच्यांनी वचून उदक बीन आईन उदक बीन बरें तापोवन दवरलें गरम कितें सबंद काळो केल्लो न्हू हे बरोबर. ती सामकी हे जाली. सो तेंचें उदक बीन तापोवन दवरलें ब्रश बीन सगळें म्हाका काडून दवरलें आनी अजून सुद्दां सांगता आई म्हाजी जावं बायल सुद्दां म्हाजी हांव खंय नाटकाक गेलो ती एक तर 2 तपली तरी उदक गरम अशें तापोवन दवरता कित्याक तो सगळो तो कलर हांगासर देंवोंक जाय आनी ती केन्ना पावतलो घरा तेंकां ती एक तर हुस्कोत आसता कित्याक पयस शो आसता. मागीर घरा कडेन हांव जेन्ना म्हाजी गाडी हांव कारापूर तिस्कार दवरता थंयसून म्हाका 1-3 किलोमिटर भितून येवपाक जाय. रातचो मागीर तो एकटो तेंकां हुस्को आसता हांव बरे भशेन घरा कडेन पावल्यार पुरो म्हणून. पूण हांव म्हाका भंय दिसना. हांव कसो तरी घरा कडेन पावता म्हाका कसो तरी तो घरा कडेन व्हरून सोडटा. हो म्हाका म्हाजो एक सुरवातीक प्लॅनिंग जाल्ली की बाबा आमकां एकूच नाटक करपाक जाय. आतां तुमची 75 नाटकां क्रॉस जाली. आतां ऑलमोस्ट तुमी 100 जातलीच तुमची. सो तुमकां खबर आशिल्लें की बाबा इतली नाटकां धांवपाची आसा काय कशें? ना आमी अशें चिंतूंक सुद्दां ना. आतां कशें आसा कॉमेडीची नाटकां आसा पळय थोडी आतां कॉमेडी नाटकां आसा पळय तेंचे कशें आसा एका वर्सा भितून ते 100 शो करता आनी मोकळे जाता कळ्ळें. कॉमेडीचो भागूच सेक्टरूच वेगळो आसता. हे जाता आनी हे नाटक कशें आसा लोकांक आतां तुमच्या गांवांत आतां कोणी पयलें सो तो लागींच मागीर दुसरो कोण तो पळोवपाक येना तो म्हणटा हे नाटक बरें आसा आमच्या गांवांनूय करुया कित्याक लोकांक ते राखणदाराचें नाटक ते आमच्या गांवांनूय राखणदार आसा सो आमी ते हे करुया अशें लोकांक हे जाता. म्हणून म्हाका दिसता हे एरियेक म्हाका दिसता आमी 6-7 शो केले दिसता तुमच्या हांगासर रामाचें देवूळ आसा थंय रामाच्या देवळान परत सकयल चावडेश्वरा कडेन अशें खूब कडेन केला आमी शो हांगासर पर्वरीन. तुम्ही आता 75 नाटकां तुमची जाली भितूरले एक तुमच्या मनाकडलो एक्सपिरियन्स असो खंयचा एक्सपिरियन्स तुमच्याकडे खूप विचारतलोच तुमका पण एक मनाकडलो पहिलो एक्सपिरियन्स पयलो एक्सपिरियन्स म्हणटा तो म्हापसा. अशें कितें जालें म्हापशान कितें जालें आमी आमकां शो आसलो सो आमी येयले बोडगेश्वरा कडेन गेले पांयां बीन पडले आनी मागीर फिश मार्केटाच्या फाटल्यानूच मड्डार म्हणटा थंयसर थंय तो शो आसलो म्हणटकुनी जालो हांव ते कोणाच्या घरान एका रंगलो आनी रंगता ते घरांतले सांगता की आमकां प्रत्यक्ष म्हणपालो आमच्या दारांतून वच चलात वयता तो म्हणपालो आमच्या घरांनी बसलो को दिसता अशें सांगपा लागले तर कळ्ळें. ओके म्हटलें आनी जालें हे स्टार्ट जालें आनी स्टार्ट जावचे पयलींच हांवें एंट्री मारली हांव चलता जाल्यार लोक अशे खुर्च्याचेर बसले ते अशे पांयांक हात लायता म्हाज्या हे करता पांयां पडटा चलताना साक्षात तांकां राखणदार. हय जालें येयलो स्टेजीर येयलो हांव आनी म्हाजी हे जाली म्हाजी एंट्री बीन जाली उदक बीन पियालो बसलो म्हणटकुनी बऱ्या वखदान म्हाका याद जाली देवा म्हटलें म्हाका विडी ओडपाक जाय म्हाज्या बॉल्सान विडी ना. आतां सराक सांगलो सर म्हाका तापयतलो तुजे प्रॉपर्टीज तुका हाडपाक कळना काय म्हणून. आतां म्हटलें कितें करूं ओग्गी बसला हांव सर येयलो म्हाका म्हणपालो अजय कितें जाला म्हणलें सर कांय ना म्हटलें हाका कशें सांगू मागीर विडी ना म्हणून. सो म्हाका म्हणपालो अजय कितें जालें तें सांग म्हणपा लागलो. हांवें सर विडी म्हटलें हाडूंक ना. सर म्हणपालो विडी हाडूंक ना तूं कसो विचारलो गो म्हणपा लागलो. सर म्हणलें कितें करूं म्हाका यादूच ना हांवें बॉल्सान आहा दिसता म्हणून आतां कितें करतलो. हांवें सर कितें करूं इतल्यान एक मनीस येयलो थंयसर येयलो मग कितें जाला काय म्हणपा लागलो तर कांय ना म्हणलें हाका कितें सांगू कळ्ळें आमी विचारलें तर आमी न्हू हाका कितें सांगू. तर सर म्हाका म्हणपालो आमकां कितें जाय तें तूं दितलो काय म्हणपा लागलो. कळ्ळें सांगा न्हू दिता म्हणपा लागलो. तेणी बॉल्सान हात घातलो एकूच विडी काडून एकूच विडी दिली आनी गेलो तो कळ्ळें. हांवें ती विडी ओडली आनी हांवें हें केलो आनी आमी मागीर तेच चिंत्ता सर आनी हांव ती एकूच विडी दिवपाक तो येयल्लो काय कळ्ळें. पांयां पडलें देवा म्हणलें बोडगेश्वरूच पावलो म्हटलें आमकां कळ्ळें. हो म्हापसाचो पयलो एक्सपिरियन्स आनी म्हापसा परत आमकां कितें जालें हे आमचें म्हाजें कशें आसा हांव जेन्ना भायर सरता नाटकां येवपाक तेन्ना ते सामान जें कितें आहा तें सगळें ते आमचे बाकीचे आहा ते काडून दवरता व्हरपाक. सो तेंच्यांनी सामान बी काडून दवरलें आनी हे जाणां कितें मशाल आमी घातल्यात म्हणून गाडयेन मशाल तेंच्यांनी घेवंक ना हांगा पावले आनी मशालूच सोदता मशाल ना मशाल मेळना. हय मशालूच सोदता. इतल्यान तो मिथिलेश बांदेकर म्हणून हांगासलो म्हापसाचोच तो ते धनेराचो नाटक करता तेणी बीन ते शो केले आनी तो त्या टायमार थंयसर पावलो
पावलो आनी आतां म्हटल्यार आमकां मशाल आमी खंयचीच रेडी करतले कित्याक आमी परत सांखळे वचून ती मशाल घेवन येता मातसो टायम जातलो आनी आमी त्या टायमार ती मशाल रेडी करूंक शकना. तेन्ना आवडो तो देव कसोच पावलो म्हणपाचो त्या टायमार आनी तो म्हणपालो आपूण तुमकां मशाल हाडून दिता म्हणपालो हें करूं नाका म्हणपालो. तो आवडो वचून करसवाड्यार वचून तो मशाल हाडून दिली तेणी कळ्ळें. तेन्ना एकदां तो एक आमकां एक बरो हे आसलो कळ्ळें. म्हणजे एक म्हापसानूच आमकां 2 फावटी म्हणजे बोडगेश्वरून आमकां ते वाचयले त्या हितून नाल्यार लज कशी न्हू आमी बेश्टीच जर मागीर कसलीच जर बेश्टीच जर एक बेका बीन बडयेक बीन कपडो गुठलो बीन घेवन गेले जाल्यार ते खंयच्या खंय दिसतले आसले न्हू. सो हे जालें बरें. म्हणजे तुम्ही एक वास्कोचो म्हाका एक म्हटलेलो पळय एक्सपिरियन्स तो परत तो डिटेलान वास्को आमकां शो येयलो आनी तो शो आसलो केन्ना शिरगांवच्या जात्रे कडेन सारको जात्रेक 3 दिसा म्हणल्यार शो अक्षय तृतीये दिसा आनी हांव दोन मेन म्हटल्यार. सो हांवें सराक बीन सांगलें सर म्हटलें हांव कितें करूं म्हटलें म्हाका तूं जात्रेक तो म्हटलें हांव 5 दीस म्हटलें पयलीं सारको म्हटलें प्युअर आसता हांव म्हटलें सो कितें करूं म्हणपालो पळय म्हणपालो तुजें कशें कितें तें घरा कडेन विचारलें आई बीन कितें करूं म्हणपालें देवाचेर हें करता तूं कोणाचें हे अशें वायट अशें कितें करना न्हू तो तुमकां खंयसर आसूं ती देवी कितें ती पळोवन घेतली करतो म्हणपाली शो म्हणटकूच बरें तर म्हटलें आनी हांव 4 सुमार सांजचो न्हालो बीन आनी उदक बीन पिलो कितें खावपाचें तें खाल्लें आनी भायर सरलो कित्याक मदीं कांय कितें खावपाक मेळचें ना म्हाका. गेलो वास्को गेलो आनी रंगपाक बसलो रंगलो बीन आनी एंट्री मारपाक गेलो आनी तेंच्यांनी लायटी बीन उडयल्या सगळ्यो फूल काळोख केला आनी लोक तर भरला आनी अचानक एकटो फुसून गाडी घेवन येयलो 2 व्हिलर घेवन कळ्ळें. आनी सगळें सुन्न आहा न्हू आनी तो म्हाका पळयलो तेणी काच करून ब्रेक मारलो आनी हें जालो हांवेंच ताका सांगलें हो भियो नाका म्हटलें नाटकाचो म्हटलें सीन तो म्हटलें हांव म्हटलें वयता म्हटलें तूं चल म्हटलें तुजे वाटेन आनी तो बाबडो गेलोच मागीर. जाल्यार हांव लोकांच्या मदसून स्टेजीर गेलो बीन आनी म्हाका कशें आसलें जेन्ना हांव एंट्री मारून स्टेजीर वयता म्हाका उदक पिवपाक जायच पडटा कळ्ळें. म्हटल्यार तेन्ना हांवें तो उदक सुद्दां पिवंक ना आख्खें नाटक हांवें उदक सुद्दां पियेनासतना नाटक केलें थंयसर आख्खें नाटक. कित्याक मदीं तो हो कृष्ण कुराडो आसा तो म्हाका हेजी सोऱ्याची बाटली घेवन येता ती सुद्दां हांव अशी पिवन पळयता कळ्ळें. म्हटल्यार तें सुद्दां हांवें उदकाचो हें करूंक ना कित्याक म्हाका म्हटलें हांव हें करूंक केलात हांवें म्हाका तो हें करपाचो नासलो म्हाजो. सो हांवें उदक बीन पिवंक ना नाटक सोंपलें आनी काका म्हाजो शिपयार्डान कामाक आसता सो तो रावलो म्हाका म्हणटकून तो म्हणजे हेंकां लेट जातलो वचपाक म्हणून भायर सरता सगळें काडटा म्हणसर तो म्हाका घेवन येतलो घरा कडेन म्हणून तो रावलो आनी हांवें गेलो नाटक बीन सोंपलें आनी देवळान पांयां पडपाक गेलो हांव पांयां पडून भायर सरून लोकांची सामकी भायर लायन लागल्या तरी थोड्या लोकां कडेन उलयलो हांव म्हणजे तेंकां कितें सांगपाक जाय आसलें की आमी जेन्ना नाटकान पळय मांडलें की आतां लोकांनी म्हाजी वाट बंद देंवचाराची वाट बंद केल्या कळ्ळें. पयलीं तो बिंदास भोंवतालो आतां सगळे आतां घरां जाल्या बिल्डिंग्यो जाल्या आनी वाटो बंद केल्या ते लोकांक हे जालें लोकांक क्लिक जाले ते आमी खंय तरी हे अशें केलां आमी म्हणजे लोकांनी सांगलें तुमी जे कितें नाटकान सांगलें तें आमकां पटलें म्हणून कित्याक आमच्या हे वास्कोन तर ते जाल्लेच आसा म्हणपालें सगळें म्हणपालें बिल्डिंगूच जाले म्हणपालें तेजे म्हणपालें वाटो खंय ना आनी खंय ना खंय तरी ते आमकां हें जाता कळ्ळें. म्हणजे आठवण करून तो दिता जावं हें करून दिता की तुमी आपली वाट बंद केल्या तिथे खंय ना खंय तरी आमकां हें जाता तें सांगलें तेंच्यांनी कळ्ळें इतलो हें. आतां एक जसो तुमी एक उदक एक्सपिरियन्स सांगलेलो पळय तुमच्या वांगडा एकटो भाऊ आसलो 70 वर्साचो आनी तो आबा देसाय म्हणून तो आमचो आमचो नेपथ्य सांबाळपी मनीस तो कळ्ळें. तो म्हाज्या वांगडा खंयसरूय खाट्या खुट्यान हांव खंयसरूय वचो हांवें ताका सांगलें न्हू म्हाका थंयसून एंट्री मारपाक जाय तो म्हाज्या वांगडा येतालो थंयसर कळ्ळें. इवन तेणी एकी कडेन म्हणजे होंडा आतां म्हणलें कशें तरी आमी एंट्री मारतले म्हाजो फ्रेंड सचिन म्हणून तेंगेर आमी मेकअप बीन केलो सरान म्हाका गाडयेन बसयलो आनी गाडयेन बसून तेणी म्हाका ते एक जाग्यार हाडून सोडलो इतलो उंच कंपाउंड आसलो कंपाउंडाच्या भितून ते वडाचें झाड व्हडलें कळ्ळें. आनी हांवें म्हटलें की तूं म्हटलें येवं नाका म्हाज्या वांगडा हांव म्हटलें वयता म्हटलें भितून आनी हांवें तो उडकी मारून भितून लिपोवन रावलो हांव बसोन इतल्यो खोलप्यो वयर तुका इतल्यो पांय हे खोलप्यो भितून कित्याक वडाच्यो खोलप्यो त्यो पडल्यो त्यो पडोन पडोन उरता न्हू सो ते हितून ताका कोण हें करून वचना आनी सामक्यो पारंबे सामके ते लोंबलेले आसा सकयल पूण आपूण येता तुज्या वांगडा म्हणपालो म्हणपालो तुका हे पेटोवन दिता आपूण बसता म्हणपालो भितून कळ्ळें. आनी तेणी म्हाका आनी एक वटेन भंयूय दिसता कितें म्हणून मनान मातसो तरी हे आसता की कोण जनावर बीन कसले सोरोप बीन आसात तर म्हाका सोड तेका आवडक हें करता कित्याक खंय काट्या खुट्यान वयतात न्हू आमी सो म्हटल्यार तशें केन्नाच जावंक ना आमकां कितें तशें हें जावंक ना. सो
थंयसून आमी मागीर भायर सरले आनी तो मागीर कसो भायर सरलो थंयसून तो बी म्हाका खबर ना म्हाज्या फाटल्यान येयलो कितें कांय खबर ना आनी लोकांनी सामकें थंयसर ते अशें म्हणजे पेड्यान ते झाडांच्या हितूनसून जसो भायर सरलो लोकांक भंय असो दिसलो हां खरेंच भंय दिसलो आनी नाटक हांव स्टेजीर पावलो आनी 5 मिनटांनी लायट गेली जवळ जवळ 35 मिनटां लायट ना एक मनीस उठून वचोंक ना नाटकाचो हांवें दुसरे दिसा आमचे म्हाजे फ्रेंड्स बी आसले तांकां म्हटलें आरे म्हटलें इतलें म्हटलें हें जालें अर्दे 35 मिनटां सुमार लायट नासली म्हटलें लोक म्हटलें उठून कर्माचे उठून वयतले काय म्हणपाक काळखान तुजें आनी ती पळोवन म्हणटा भियाले म्हणपाक भायर कशें वयतले काय म्हणपाक परत दिसत जाले अशें जालें तांकां कळ्ळें तो एक हेजो आनी परत एकदां कितें जालें थंय धोरवाळे आमकां एक शो आसलो धोरवाळे शो आसलो आनी ते पिसाई माताचे म्हणजे कितें देवूळ थंयसर ते धालो बीन थंयसर जाता अशें आनी तेंच्यानी कितें नाटक दवरलें हांव एक्झॅक्ट तुमकां सांगूंक शकना सो थंय हांव तेंची अगर शाळा आसली अगर शाळेन मेकअपाक रावलो रंगता रंगता तो गांवकार तेंचो येयलो आनी म्हणपालो म्हाका तुका म्हणपालो हो ते झाड दिसता म्हणपालो ते झाडा कडेन म्हणपालो एक पंटी पेटोवन दवरली आसा ती जाग्याकाराची हे ते म्हणपालो जागो थंयसरलो ते म्हणपालो थंयसून तुका एंट्री मारपाक जाय म्हणपालो म्हणलें बरें म्हटलें मारता म्हटलें तो आबा म्हणपालो चल या मरे काय म्हणपालो हांवें म्हणलें या म्हटलें आनी ती सगळी ती गोटे बीन थंयसर गोरवांची हे थंयसर ती आनी हांव चलत गेलो तो चलत गेलो हो चलता चलता हेच्या पांयांक शेण लागता पूण म्हाज्या पांयांक शेण लागना तो म्हाका म्हणटा तुका शेण लागना आपल्याकूच शेण लागता म्हणून तो म्हाका हे करता हांवें म्हणलें हांव नको म्हटलें आनी हांव बिंदास ताका म्हाका ते 3-4 कडेन शेण लागलें ताका येयलोच तो म्हाज्या वांगडा येयलो आनी तेणी म्हाका तो गांवकाराक तेणी सांगलें कितें तूं जेन्ना पळय ते पेड्या कडेन येतलो पेड्या कडेन एक आसन आहा म्हणपालें त्या आसनाचेर तुका कांबळो घालून दवरल्या तुका थंय बसचो पडटलो म्हणून हांवें म्हटलें हांव म्हटलें कांबळेचेर म्हटलें बसना म्हटलें त्या आसनाचेर म्हटलें तेजें आसन तें म्हटलें आमी म्हटलें फक्त एक नाटक करता म्हटलें म्हाका म्हटलें तेजो म्हटलें हांव तो म्हणून म्हाका म्हटलें लोकां कडेन हें करपाचो ना म्हटलें लोक म्हणलें कितें समजतात ते लोकांची हें म्हटलें पूण म्हाज्या मनान म्हटलें खंय ना खंय तेच्या प्रती म्हटलें आदर आसा म्हटलें हें आसा हांव म्हटलें हें करूं शकना म्हटलें तर तो म्हाका तो जाणटलो म्हाज्या वांगडा आहा तो म्हणटा कितें नाका तूं बसो नाका म्हणून सांगता कित्याक तेका खंय ना खंय तरी तो हें आसा न्हू तो म्हाका म्हणटा तूं बसो नाका म्हणपालो हांवें नारे म्हटलें हांव बसना म्हटलें आनी जालें थंयसर आमचें नाटक स्टार्ट जालें नांदी जाली आनी थंयसर म्युजीक दिलें म्युजीक हांव भायर सरलो थंयसून आपलो येयलो चलात बिंदास येयलो आनी थंयसर ते बसकाय आसली पळय ते बसकाय कडेन पावलो आनी थंय पावून म्हाका कितें जालें तें म्हाका कळोंक ना हांवें तो दांडो असो तें केलो आनी हेजेर बसलो हांव थंयसर त्या आसनाचेर कळ्ळें हांव आतां म्हाका कांयच येत ना बसलो बी ना बसलो एक अर्दे मिनीट सुमार बसलो परत देंवलो आनी येयलो स्टेजीर येयलो म्हणटकूच जाली म्हाजी हें सोंपलें म्हाका ते विचारता आरे तूं बसो ना म्हणून सांगलो सराकूच सांगलें हांव बसोच ना म्हणून म्हाका तूं बसो ना म्हणून कसो बसलो काय म्हणपालो हांवें म्हणलें सर ते हांव नको म्हणलो कसो बसलो तो थंय पावून म्हाका कितें जालें तें म्हणलें खबर ना म्हटलें सो बसलो म्हटलें हांव ओके म्हणपालो मागीर नाटक सोंपल्या उपरांत पांयां पडलो वचून थंयसर त्या जाग्याकारा ते आजोबा थंयसरलो तो सो म्हटलें म्हाजी म्हटलें चूक जाली म्हटलें हांव म्हटलें तुज्या हेजेर बसलो म्हटलें आसनाचेर बसलो म्हटलें खरें म्हटलें चूक जाली म्हटलें कितें म्हणजे पदरान घाल म्हटलें चूक म्हटलें आनी ताणें केलो भायर सरलो हांव थंयसून खतरनाक एक्सपिरियन्स सारके हात ह्या सारके इवन आनी एक तुमकां एक्सपिरियन्स सांगता साखळी शो आसलो आनी स्टेज बीन लायली शिमग्यांतलो शो तो आनी मेकअप वाल्यान मेकअप बीन करपाक म्हाका चालू केलो बीन आनी हे म्हाका म्हणपालें स्टेजवाल्यान कांबळ हाडूंक ना म्हणपालो म्हणलें कांबळ हाडूंक ना हय ते बुर्नुसाचे बेश्टे कुडके म्हणपालो ते स्टेजीर आमी दवरता पळय तेच आसा म्हणपालो हांवें म्हणलें कांबळ हांव आपल्या स्टेजीर चडचो ना म्हटलें कित्याक म्हाका म्हणलें बुर्नुसाचे बीन कुडके म्हणलें खाला दवरून म्हटलें म्हाका म्हणलें लस करून घेवपाची ना म्हटलें सो म्हटलें म्हाका म्हणलें म्हाजी लस ती म्हणलें तेका म्हणलें राखणदाराची म्हटलें खंय ना खंय तरी जातलें सो म्हटलें म्हाका म्हणलें चडपाचोच ना म्हटलें इतल्यान एक इल्लोसो भुरगो येयलो थंयसर म्हणपालो कितें जाला काय म्हणपालो आनी लुडबोय उलयतालो म्हाका तेजेर म्हाका उलोवंक जावचें ना कितें जाला काय म्हणपालो हांवें म्हणलें कांय ना म्हटलें आनी म्हाज्या वांगडा तो निम्याचो रोल करता पळय तो भुरगो आसलो थंयसर तो म्हणपालो आमकां कितें जाय तूं दिता काय म्हणपालो तेका विचारता हांव तर कितें तें सांग न्हू म्हणपालो तर तेका कांबळ जाय आसली म्हणपालो खांद्यार दवरून व्हरपाक म्हणपालो तो जाग्याकार न्हू तो तेका खांद्यार कांबळ दिता तेका जाय आसली म्हणपालो आमगेर आसा म्हणपालो आपूण हाडून दिता म्हणपालो आनी तेणी घरा कडेन वचून जड कांबळ हाडून दिली म्हाका ती आजून कांबळ वापरता हांव आनी तो भुरगो न्हू म्हाका त्या उपरांत म्हाका तो केन्ना मेळोंक नासलो भुरगो तो हालीं म्हाका शिमग्यांक मेळ्ळा भुरगो तो कळ्ळें म्हणजे तेणी त्या भुरग्यान सांगलें आपूण तुका तेन्ना कांबळ हाडून दिलें पूण कोणूय जावं तो त्या टायमार तो म्हाका तो कोण तरी एक राखणदारूच तो म्हाका येवन पावलो त्या टायमार कित्याक नाल्यार हांव ती कांबळ घेवन कसो हे बुर्नूस खाना धरून कसो स्टेजीर चडचो नासलो कोण ना कोण हय खूब कडे एक स्पेशल एक थँक्यू म्हणजे दिसा नाटकांसून
तुमका रंगोवपी असता तो कलाकार तुमच्या फाटल्यान तो हय एकूच असता का प्रत्येक वेगळो आसा हे म्हाका विचारपाक जाय कारण ना, परफेक्ट रंगोवप इज हय नॉट हे राखणदाराचं रूप साक्षात तुमका दिवप. जेन्ना सुरवात केल्ली पळय नाटक तेन्ना म्हाका दिसता ज्ञानेश्वर परब हांगासलो पालयाचो तो आमकां आसलो दिसता मेकअपाक आनी तो मेकअप तेजे म्हाका एक सांगपाक अशें हे दिसता की तेणी तो एक हे पयली एक रंगयलो तेणी म्हाका पूण जेन्ना आमी कमर्शियलाक गेले खंय दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी वचपाक तो पयलीं म्हाज्या पांयांक हातल्यान पांयां पडटालो मागीर देवाक पांयां पडटालो आनी मागीर आपले तुमकां फुडले कित्याक मेकअप पांय पडटालो? हांवें तोच ताका क्वेश्चन केलो भाई म्हणलो म्हाका म्हणलें एवरी टायम पांयां पडो नाका जाल्यार तेणी म्हाका सांगलें आपूण तुका पांयां पडना म्हणपालो आपूण जाका पांयां पडटा कित्याक तुका जो ज्या आपूण गांवांत आसा ज्या गांवांत प्रत्येक गांवांत राखणदार हो आसतात बरोबर. त्या राखणदाराक आपूण तुज्यान खंय तरी उबो करता कळ्ळें म्हणून आपूण तेका तेजी पयलीं तूं हें करूंक म्हणपाक तुज्या आपूण पांयां पडटा म्हणपाक कित्याक तुका आपूण तेज्या हितून उबो करता आनी तो ज्या जाग्यार तो म्हाका मेकअप करतालो त्या जाग्यार न्हू प्रत्येक कडेन मेकअप म्हाजो चेंज जातालो प्रत्येक कडेन मेकअप चेंज जाला म्हाजो खंय अशें म्हणजे जे कोण म्हाजे व्हिडियोज पळयताले फोटोज पळयताले ते म्हाका म्हणटाले अरे लास्ट टायम दुसरो दिसतालो मरे तूं आतां दुसरो दिसता मरे तूं मागीर हांव तांकां सांगतालो म्हाकाय तेच हें जाता म्हणून आनी खूब जाणां ते स्ट्रायक जाताले की प्रत्येक गांवांत हेजो मेकअप चेंज जाता म्हणजे खंय ना खंय तरी तो जाग्याक हेज्या हितून हे जाता अशें जातालें तो रूप त्या गावातलो राखणदाराचो तुमच्या मदीं येतालो. हय हय मागीर कशें जालें इवन हांवें बाबरेश्वराचो रोल केल्लो एक हे बाबरेश्वराचो म्हणजे आमी रील केल्ली आमी शुभम पार्सेकर म्हणटा तेज्या वांगडा सो तेंचे शुभमान भागान म्हाजें नाटक पयलें आनी तो नाटक सोंपसर रावलो तो आनी तेका राखणदाराची खूब हे आसली कळ्ळें तो नाटक सोंपल्या उपरांत तेणी कोणा कडसून म्हाजो नंबर घेतलो आनी म्हाका कॉल केलो म्हाका म्हणपालो आपल्या तुजे कडेन म्हणपालो एक तुज्या बरोबर एक रील करपाक जाय म्हणपालो आनी कसली रे म्हटलें तर राखणदाराची म्हणपालो तूं इंटरेस्टेड आहा काय म्हणपालो म्हणलें करुया मरे म्हटलें म्हणून राव पयलीं म्हटलें म्हाज्या सराचें परमिशन घेता म्हटलें सो हांवें नितीन सराक कॉल केलो सर म्हटलें अशें अशें आसा कितें करूं तर म्हाका म्हणपालो कर तूं म्हणपालो कळ्ळें असल्यो ऑपॉर्च्युनिटी सोडूं नाका म्हणपालो तूं बरें तर म्हटलें करता तर म्हटलें आनी हांवें तेका फोन केलो हांव म्हणलें करता रोल म्हटलें तर म्हाका म्हणपालो म्हाका म्हटलें मेकअप करपाक म्हटलें हाडचो पडटलो तूं हाडटा काय म्हटलें हांव हाडूं म्हाका म्हणलें तूं धाड म्हणपालो तेका आपूण पे करता म्हणपालो आनी तेका फोन केलो हेका ज्ञानेश्वराक भाई म्हटलें अशें अशें आसा कितें करूं तूं रेडी आसा तर म्हाका म्हणपालो खंय तें हांवें म्हटलें हांव जाय म्हटलें म्हाका एकट्याकूच मेकअप करपाक जाय न्हू हांव म्हटलें म्हाजी ते कोण पळय तो रील करता पळय तेका सांगता हांव तुमगेर घरा कडेन येता तूं म्हाका म्हणलें मेकअप कर म्हटलें आनी मागीर हांव म्हटलें येता म्हटलें हांगासर मागीर तो रील करता म्हटलें रातचो न्हू तो म्हटलें सांजच्या टायमार येता म्हटलें सो तेणी पयलीं आ बीन म्हटलें म्हाका मागीर तेणी म्हाका फोन केलो आनी सांगलें म्हणपालो अजय म्हणपालो एक काम करता म्हणपालो आपुणूच येता म्हणपालो तूं म्हणपालो येवं नाका म्हणपालो म्हणजे कित्याक म्हटलें आपूण म्हणपालो तुका आमच्या गांवांत रंगयतलो मागीर तूं आमच्या सिमेर म्हणपालो तूं दुसऱ्या सिमेन वयतलो म्हणपालो तसलें नाका म्हणपालो तुका बेश्टें म्हणपालो हें जावंक नाका म्हणपालो सो आनी इवन केन्नाय म्हणपालो आनी कशें आसलें खंयसरू हांव आतां हें केलो म्हणून हांव तो फूल मेकअप घेवन घरा कडेन केन्ना येवंक ना तोंड तरी धुतालो आनी भायर सरतालो हांव कळ्ळें सो म्हणपालो तूं तो हें करूं नाका आपूण येता म्हणपालो मागीर तो येयलो तो येयलो तेणी मागीर हांगासर कलंगूट येवन तेणी म्हाका मेकअप बीन केलो मागीर गेलो तो आनी तो तेन्ना म्हाका कितें सांगता 2 वर्सां पयलीं म्हणपालो आतां म्हणपालो आपूण तुका म्हणपालो हे आतां त्या बाबरेश्वराच्या डॉलार तुका आपूण म्हणपालो मेकअप केला म्हणपालो पूण 2 वर्सां पयलीं म्हणपालो आपूण जी बाबरेश्वराची मुर्ती आसा म्हणपालो ते मुर्ती दोळ्यांचेर देखणी म्हणपालो आपूण केल्ली म्हणपालो तो सांगपालो म्हाका इतलो तेणी हे सांगला आनी तो जो भुरगो आसलो जेणी पळय तो रील केल्लो पळय तो खूब खूश जालो सारको आनी तेणी सांगलें तेका एक एमावंट सांगलो म्हळ्यार तेणी तितलो एमावंट घेवकूय बीन ना तेणी मागीर तो कमीच एमावंट घेतलो आनी गेलो तेजे कडसून पण एक हांवें दिसता की एक एक्सपिरियन्स तुमची जी आहा साक्षात एक अनुभूती जी आहा सगळी सारकी म्हाका तरी खूब हे आसा खूब म्हटल्यार खूब हे आसा इवन म्हाका एक टिमी बद्दल विचारपाक जाय बॅकग्राऊंड टीम जी आसता पळय तेजो तितलोच म्हत्व खूब सपोर्टीव आसा खूब टीम सपोर्टीव आसा टीम सपोर्ट बरी करता म्हणून हे इतले आमी शो करपाक पावलेत नाल्यार इतले शो करपाक आमी पावचे प्रत्यक्षान एक मातसो लांबला येता पण म्हाका दिसता की तुम्ही प्रत्येकाचे जर तुम्हाला पॉसिबल आहा जाल्यार प्रत्येकाचे एक कितें तरी एक्सपिरियन्स तुमच्या वांगडा आसा टिमीचो तर एकट्याचें नांव घेवन तुम्ही सांगला जातले तसो एक्सपिरियन्स असो खास असो ना पूण सगळ्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केला ज्यांनी म्हाज्या वांगडा पळय को आर्टिस्ट आसलो म्हाजो पळय सगळ्यांनी तो वैभव तो कृष्ण कुरड्याचो रोल करतालो तेज्या वांगडा म्हाका जास्त पळय ते बाकीचे 3 जाण गजा आसा तेंचे हे ना कळ्ळें तो गजा सुद्दां तेन्ना तो जेन्ना गाराणें घालता
तेन्ना सुद्दां तो असो म्हणजे सारको हे करून म्हणजे तो खरोच तो बाबा ते देवाक सारको तो म्हणजे प्रत्यक्ष आपल्या फुड्यान तो उबो जातलो त्या रितून तो गाराणें घालता कळ्ळें इतलें. आनी ताका मागीर तो जेन्ना दिसता पळय तो मागीर तकली वयर काडून पळयता ते आपल्या फुड्यान तो उबो आसा तेन्ना सामको तो हे जाता तो पांयाक हात लायता पांयां पडटा हे करता ते खूपच बरें दिसता पळोवपाक. परत म्हाज्या वांगडा तो निम्मो आसा निम्मो तो आनी म्हणजे भितून हांवेन जेन्ना पळय रोल थोडे म्हणटा कितें देंवचार म्हणटा तो रागिश्ट आसता तो भयानक आसता हे आसता पूण हांवेन एज अ एक्टर हांव सांगता की हांवेन जो पळय भितून रोल केला न्हू तो हांवेन तसो रोल प्ले करूंक ना कळ्ळें. म्हणजे लोकांक हांव भयानकूच आसा असो म्हणून ते भुरगे बीन ते मन लावन पळयता नाटक ते त्या खातीर आसतले की हांवेन तसो रोल तो भयानक असो रोल प्ले करूंक ना. कित्याक तो जेन्ना तो निम्मो म्हणून तो भुरगेपणी मेल्लो आसा न्हू म्हणजे ताका एक बापूय कसो ताका हे करता तसोच ताका बापायच्या हितून तसो ताका सांबाळ भितून त्या नाटकांत तसो. तो खेत्रीचो आहा पळय तो खेत्रीचो नंदा सावळ म्हणून आमचो आहा तेणी जो पळय तेणी खंय वयता थंयसर ते नाटकांत तेजे जास्त हे जाता मागीर म्हटल्यार नाटकांत प्रत्येकान जो रोल आपलो प्ले केला पळय तो ऑसम सामको टू गुड. कारण तो खेत्र्याचो जो रोल आहा पळय तो खेत्री म्हणजे तो देंवचार तो कित्याक खेत्री जाल्लो आसता की तेजी बायल जी आसता ती खंय तरी वायट हेजी आसता म्हणजे असं हांव ओपनली अशें सांगिना म्हणजे तुमकां कळ्ळें आसता कित्याक हितून ते पूण ताका तेजे बायलेचे ते गूण आवडनासता पूण तो ते हितून तो सोरो पियात आनी झाडार चडून तो उडकी मारून तो झाडार पडटा आनी मरता म्हणून तो मरता म्हणल्यार तो बाबा ताका परत तो देंवचारान जेन्ना आसता पण तो देंवचार जेन्ना भोंवड्यो वयता तो विचारता आपल्या घरा कडेन तूं कितें पळयलें काय म्हणून विचारता तो मागीर देंवचार ताका सांगता की एक मनीस तुज्या दारा दुर्गावसून उडी मारून मी गेलो म्हणून असं सांगता तो आयज मनीस पळयलो तो काल आसलो का म्हणटा तो काल तो दुसरो म्हणजे तकली आनी तो हे जाता म्हणजे तो म्हणटा अजूनही तेच चालू आपूण मेलो तरी तेच चालू आहा तेजे अशें ताका हे जाता न्हू. आनी अक्षरशः अशें दिसता की ज्या म्हणजे ते म्हाका दिसता लेखक जावन पुंडलीक दादा आसा पळय तेणी जे बरें तेणी ती जी बायल दिसली पळय वायट गुणाची आसा पळय ते बायलेक ते सारके हे जावपाक ती म्हाका दिसता की तसली जर कोण आहा ते नाटकां उठून वयतलीच 100% उठून वयतली कित्याक तिका खंय ना खंय तरी लागतलें कळ्ळें. खूब जाणांक लागला म्हणजे हांव तुमकां अशें म्हणना की म्हाका कोणी सांगला कळ्ळें न्हू तूं जे पळय आमच्या आसली म्हणपाले अशें ते अशें उठून गेल्ली आसा हेच सांगलेलें आहा म्हाका. एक नाटकान इम्पॉर्टंट असता तो रोल एक सगळ्यात मेजर रोल आसा एक रायटराचो आणि एक डायरेक्टराचो. डायरेक्टर नितीन सरा बद्दल कितें सांगपाक जाय. आमकां भरपूर एक्सपिरियन्स आमी तेंच्या शॉर्ट फिल्म सुद्दां केल्ली बऱ्यापैकी गाजलेली टू गुड आसा. तुमचा कितें एक्सपिरियन्स आसा कारण तुमी 75th आता शोज रन केले नितीन सरा बद्दल अशें जर उलोवंक वचत तशें खूब आसा कळ्ळें. आनी ते जितले उलयतलो पळय तितले म्हाका थोडेच दिसता कित्याक तेणी जो पळय म्हाजेर जो विश्वास दवरलो आनी हांव दिसता की हांव एक 100% अशें म्हणिना एक 90% तरी त्या रोला खातीर तेंच्या हितून उतरलो कसो दिसता हांव. सो नितीन सरांचे खरें तांकां लागून हांव खंय ना बऱ्या हेजेर पावलो म्हणजे खंय तरी म्हाजें नांव जालें बरें तांकां लागून मोस्टली एक विठ्ठल मंच सांगाती त्या ग्रुपान हांव जॉयन जालो म्हणून एक तेंचे म्हणू शकता. पूण म्हाका नितीन सरान खूब हे केलो खूब तो म्हाका एनकरेज करीत रावलो तूं सर फुडें तूं जातलें तुजे कडेन प्रत्येक भुरग्याक एनकरेज करता. हय हय खूब एनकरेज आनी म्हाका दिसता तेंच्या कॉन्टॅक्टान येयल्लो प्रत्येक मनीस अजून कॉन्टॅक्टान आसतलो आसात कॉन्टॅक्टान आसात ते खंय तरी दवरतातूच. तेणी खूब हे केलें खूब म्हटल्यार हे आतां धन्यदेवचं नाटक तेणी एक चलयलें तेणी बरें हितून मागीर तेणी आनीकूय कॉम्पिटिशनान नाटकां केली आमच्या बरोबर विठ्ठल मंच सांगाती बरोबर मृतात्मा नाटक केलें परत नास्ती मातृ सम नाटक केलें परत आतां सध्या सुद्दां तेंचे फाटीं आमी देवा महाराजा बगड मराठी कॉम्पिटिशनान केलें ते फर्स्ट येयल्लें नाटक आमचें नास्ती मातृ सम परत मृतात्मा ही फोर्थ येयल्ली नाटकां बऱ्या रितीन तेणी हे केलें. तो अशें जातालें की विठ्ठल मंच सांगाती एक असो सध्या तेन्ना हे जाल्लो की खूब आर्टिस्ट घेवन मॉब बीन घेवन नाटकां घेवन स्टेजीर देंवता अशें म्हळ्यार खूब तेंच्यानी खूब योगदान तेणी खूब दिलां ते ह्या विठ्ठल मंच सांगाती खातीर तेणी खूब त्रास काडल्या खूब आनी अजुनूय काडटात ते खूब त्रास काडटात ते. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक कोण समज कोणाक एक्टिंग कळना तेका एक्टिंग शिकयतले. आनी मेन म्हळ्यार कितें तेंकां न्हू अशें म्हणटा की हांव तेंकां जम नासता हें सांगता कित्याक ते रातचे केन्नाय मेसेजी करता तेंच्या तकलेन कितें स्ट्रायक जाली केन्नाय ते रातचे एकाक म्हूण दोनाक म्हूण ते केन्नाय मेसेजी करतात ते कळ्ळें. आनी सकाळीं उठून पळयता सकाळीं परत तेंच्यो मेसेज आमी ऑफलायन वयता आनी दिसता पूण तेज्यो परत ओपन केल्यार तेज्यो मेसेज आसता परत तेंचे खूब हे करतात खूब
न्हिदता केन्ना काम ना केन्ना करता ते काय तेच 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 आणि ते म्हाका तर तेंच्यांनी खूप म्हटल्यार खूप म्हाका खूप सपोर्ट केलो आणि ते अजून सपोर्ट करतात म्हाका ते ना खूप सपोर्ट करतात ते म्हण तेजे तेजे म्हणजे भुरगे सुद्दां ते म्हाका खूप म्हणजे बरे हे करता मिसेस सुद्दां तेंची खूप हे करता. एक नॉर्मलसो प्रश्न आणि एक फनीएस्ट प्रश्न असो की तुम्ही कामार जेन्ना वयता खबर आफ्टर नाटक करतूक वयता कामार तुमकां हेजो तुमी येयले म्हणून पळयतात का राखणदार येयले म्हणून पळयतात कशें कितें? कामार म्हणजे कशें आसा कामार पयलीं थोड्यांक खबर नासलें म्हणजे एक तुमकां सांगता एक जेई आसलो ब्रह्मा सर म्हणून तेणी हांगासर साळप्या ते आपले मामागेर येयल्ले आनी तांकां नाटकांनी कामां करता म्हणून तांकां पयलीं खबरूच नासलें सो म्हाजी एंट्री बीन जाली आनी तेंचे नाटक पळोवपाक रावले तांकां ते बरें दिसलें नाटक पळोवपाक रावले ते आनी ती मागीर जेन्ना ऑन स्टेज येता पळय तेन्ना म्हजें संभाशण भाशण आसता हें आसता ते बीन तेणी आयकले बीन आनी तो गेले आनी ते आतां चिंतूंक पडलें की तांकां नांव बीन तेंच्यांनी आयकूंक नासलें म्हाजें अनावन्स केल्लें ते सो दुसरे का तिसरे दिसा कितें तरी म्हाका ते थंयसर मेळ्ळे म्हाका म्हणपाक लागले जादव तूं नाटकान काम करता म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें हय सर म्हटलें तर पयर म्हणपाक लागले हांगा साळप्या नाटक जाल्लें गोळेश्वरा कडेन तूं आसलो नाटकान त्या हांवें म्हणलें हय सर आसलो म्हटलें देवसरा सर तूंच प्ले केल्लो हांवें म्हणलें हय सर म्हटलें आरे म्हणपाक लागलो आपूण आवाजार म्हणपाक लागलो पूण म्हणजे तूं म्हणून आपल्याक हें जालो म्हणल्यार आपल्याक म्हणजे तूंच म्हणून आपूण कोणाक तरी विसरूं आपल्याक तितलें हें ना म्हणपाक लागलें टू गूड म्हणपाक टू गूड म्हणपाक लागलो खरेंच सांगता तुमी जेन्ना एंट्री मारली म्हणपाक आपल्याक आपूण म्हणजे कित्याक जास्त अशें देवाक असं मानता म्हणून हे राखणदाराची इतले अशी हे आसता ते आपूण पळोवंक नासलें म्हणपाक लागलो पूण टू गूड म्हणपाक लागलो आपल्याक आवडलें म्हणपाक खरेंच आवडलें म्हणपाक लागलो बरें जालें म्हणपाक लागलो. अशे एक थोडेशे प्रश्न तुमकां जर विचारले जाल्यार हांवेन की आतां राखणदाराचो आमी स्टोरीज आयकला तुमी टोल केला आमकां राखणदाराची मातशी आयडियाज येवपाक लागली पण हेजो आमच्या लायफान इम्पॉर्टन्स कितें आसता किंवा आमी हांकां कित्याक पांयां पडपाक जाय कित्याक युथांक खबर ना आजच्या हय जशें न्हू तशें पळोवंक वता न्हू म्हाका हांव म्हणजे देवाक हांव मानताच सगळ्यांत हें करता जेन्ना पळय हांव ह्या रोलाक पळय हें केलो तेन्ना हांवें पयलीं खूब स्टडी केली तेजेर म्हाका कितें करचें पडटलें कितें म्हाका कितें कितें फेस करचें पडटलें जावं तें सुद्दां हांवें चिंतून हांव त्या हितून हें चल्लो आनी लोकांक हांव फक्त इतलें सांगूंक सोदता की आमच्या प्रत्येक गांवांत गोंयांत तरी मोस्टली प्रत्येक गांवांत राखणदार हो सिमेचेर राखण करपाक आसतात अशें म्हाका तरी दिसता आसतात तो आमी जेन्ना खंयसरू रातचे येताना जर तप करून तो खंयच्या ना खंयच्या तरी हितून तो आमकां तो आमच्या फाटल्यान आसतात तो एक अदृश्य शक्ती अशी म्हणटा पळय ती आमच्या फाटल्यान ते आसतात ते लोकांनी केन्नाच तेजे कडेन तरी हें करचें न्हू कळ्ळें जो आमी जेन्ना आमकां आतां खबर आसा आमच्या गांवांत बाबा ह्या नांवाचो राखणदार आसा आमकां जर भयरच आमी ताका उलो केल्यार तो खंय ना खंय तरी आमकां फाटसून तो खंयच्या ना खंयच्या करतलो रुपान हय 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 खंयच्या ना खंयच्या रुपान तो जावं कसो ना कसो तरी तूं हेका तो पावतलो अशें तरी म्हाका हें आसा लोकांक अशें भुरग्यांक तरी मेनली हांव भुरग्यांक अशें सांगूंक सोदता जे रातचे 12 एका खंयसरू जंगलान जावं खंयसरू वचून जावं ड्रिंक करपाक बसता तेंच्यांनी बसचें न्हू तशें करचें न्हू कित्याक तेजी त्या टायमार तेजी फेरी आसूं शकता न्हू सांगूं येना अशें आमी म्हणटा पळय झपाट्याक बीन सांपडटा मागीर तें आमकां कळटा तशें अशें जावंक शकता अशें तरी म्हाका तरी सगळें म्हाज्या एक्सपिरियन्स प्रमाणे कळ्ळें म्हणजे तर भुरग्यांक मेनली अशें भुरग्यांकूच हांव चड हें करूं शकता ह्या बाबतीन तरी की ते अशें सुनसान जाग्याचेर बेश्टे वचून खंय बसचें न्हू जाल्यार दुसऱ्याच्या गांवांत सुद्दां वचून आपूण बसचें न्हू तो कोण येवन सांगता बाबा रे तुमी थंयसर बसूं नाका चला रे मुखाटेन आयकचें तेजे कडेन आमी आपण शाणपणां करची न्हू की तूं आमकां सांगपाक कोण हे ते करचें न्हू आपूण मुखाटेन वचपाचें थंयसून कित्याक तो बाबडो आपल्या बऱ्याकूच सांगता अशें समजून तरी जावं बाबा तो येवन सांगता असो शकता त्या टायमार जो त्या गांवांतलो असो न्हू की तो तरी राखणदार तो सांगूंक शकता तुमकां बाबा तुमी हांगा चला म्हणून अशें तरी हितून उठून वयचें अशें म्हाजें तर लोकांक एक हें नाटकान तुमकां असो एक्सपिरियन्स राखणदाराचो एनर्जीचो ते भरपूर आसात पण पर्सनली तुमच्या लायफान असो एक्सपिरियन्स आसा जे घडला तुमकां सांगपाक कळ्ळो दिसता ना पर्सनल तशें म्हाका तरी तशें आजून केन्ना हें सांगना पूण नाटक जेन्ना करता पळय तेन्ना हांव अशें म्हणटा की एक आतां तुमकां आतां साळप्याचो तुमकां एक्सपिरियन्स सांगता थंय स्टेज अशी वयर रस्ते सकयल अशी स्टेज ते गोळेश्वराचें देवूळ आनी सकयल तो बान एक मानस ती दिसता आनी ती एकूच घरां आहा सकयल सो म्हाका थंयसर तेंच्यांनी मेकअपाक थंय गेलो आनी अशें गुणे सबंद ते गुण्यासून हांव चलत गेलो बीन आनी हे सगळे गेले आमचे थोडे म्हणजे तांकां रिफ्रेशमेंट थंय दवरले म्हणून गेले हांव रंगलो बीन
रावलो बीन तेन्ना ते सांगपा लागले की एकूच घर आमचे सकयल अशें आहा, बाकी सगळीं वयर घरां आसा म्हणपा लागले. पूण हांगासर तो उदक बीन भरलें म्हण आमच्या घरान केन्ना उदक सरना म्हणपा लागले. कित्याक तो म्हणपा लागलो ते हें करपाकूच दिना म्हणपा लागलो. गोळेश्वर जो भोंवता पळय तो म्हणपा लागलो ते म्हणजे एकाच घरान उदक येना. ना म्हणजे ते एकूच घरा हय. सकयल पूण उदक सकयल मानशे कशें भरता. तुमकां तरी खबर आसतली की हय. अशें बुट्टी बी तुमकां हय. सगळे अशें घरान उदक वयता. बाजारान बी अशें भरता. म्हणल्यार बरें. थंय म्हणटा उदक भरता म्हणटा ते घरान ते उदक सरना म्हणपा लागले. तेंच्यांनी हें सांगलें. म्हणटकुनी हांवेन म्हणलें हें केलें ते तकलेन स्ट्रायक केलें हांवेन. नाटक स्टार्ट जालें. हांव वचून भायर रावलो तेंच्यांनी लायटी बीन पालयल्यो आनी त्या घरांतले दोग जाण एक भुरगोसो आसलो आनी एक मातसो जाणटोसो. म्हाका म्हणपा लागलो बाबा म्हणपा लागलो एक काम कर तुज्या फाटल्यान आमी रावता म्हणपा लागलो कित्याक सकयल वाटेक गुणे बीन आहा म्हणपा आपूण पडशीत बीन म्हणपा लागलो. म्हणल्यार तुमी म्हणलें म्हाज्या फाटल्यान रावं नाका म्हणपा लागलो. म्हाज्या फाटल्यान तो आसा तुमी चला म्हणलें वयर स्टेजीर. कळ्ळें. ना ना म्हणपा लागलो आमकां कित्याक तुका संवय ना न्हू हांगासरली. हांवें म्हटलें हांव येता म्हणलें तुमी चला म्हटलें आनी ते गेलेच. गेले आनी ते वयर स्टेप्सांचेर वचून रावले आनी बरें आहा म्हणजे एक जवळ जवळ बरें म्हणजे हांगासून देवळां इतले स्टेज आहा देवळाची पळय तुमच्या तितले मेरेन आसूं शकता. आनी हांवेन एक असो रूम कसो आसलो तेंचा रुमाच्या सायडीक रावलो थंयसर आनी फूल काळोख जाला. फूल काळोख कांयच दिसना. म्हाका ती वयर फक्त ती स्टेजीर एक बारीक लायट पेटता तीच म्हाका दिसता. आनी हांवेन मशाल पेटयली. मशाल पेटयली अशी वयर करून दाखयली मशाल पयली थंयसून. इवन म्हाका नितीन सरान सांगलें की ती मशाल पळोवन आंगार कांटो येयलो म्हणपा लागलो थंयसून. कळ्ळें इतलें हें जालें. आनी हांवें मशाल सकयल घेतली आनी म्हाका म्हणजे तो एक म्हाका कशें आसता म्युजिकाचेर म्हाका तो एक स्ट्रोक मेळटा की त्या टायमार हांव चलत येवपाक जाय. सो हांव चलपाक लागलो. ना हांव नजर सकयल दवरता बाबा खंयच्या पांय म्हाजो गुण्याक पांय आपटतलो हे ते चिंतीनासतना हांव डायरेक्ट गेलो. बिंदास पावलो वयर. वयर पावलो थंय लोकांचे मागीर तो कोण अशें म्हणटा आं देंवतो अशें म्हणून सांगता सुद्दां आयकूंक येता म्हाज्या कानार पडटा भुरग्यांक बीन सांगता ते. स्टेजीर गेलो आनी पेड्यार वचून उबो रावलो. पेड्यार उबो रावता म्हणून ते थंयसर आसले पळय लोक न्हू तेंच्यांनी गोळेश्वर महाराज की जय म्हणून तेंच्यांनी सामको जयघोश चालू केलो. हांव म्हणटा म्हणजे अशें दिसलें की ना तेंकां हांव खंय ना खंय तरी तेंच्या देवाच्या हितून हांव दिसलो. जावं म्हणटा म्हाका तितलें तें समाधान कित्याक हांव कितें तरी लोकां कडेन त्या पावोवपाक पावलो. साक्षात तुमी दिसताले हय प्रत्येक जाग्याचेर. तशें म्हाका हें जालें. पण हांव हेच चिंतता अजुनूय की तुमकां पयलोच प्रश्न केल्लो होता. तुमी तितली एनर्जी दवरता कशी? कारण एक देवाचो रोल प्ले करप हो डिफरंट भाग आनी साक्षात हांव लोकांक ती दिसप हो वेगळो भाग. म्हाजी एनर्जी कशी येता पळय ती म्हाजेच म्हाका खबर ना. कारण जेन्ना पळय म्हाका फूल मेकअप करता पळय तेन्ना म्हाजोच पांय जाग्यार उरना. कळ्ळें. केन्ना एकदां नाटक स्टार्ट जाता हांव केन्ना लोकांच्या मदीं वयतलो अशें जाता म्हाका. खरें तुका सांगता म्हाका अशें म्हणजे आतां हे एक्सप्रेस करूं शकना हांव. म्हणजे म्हाका जेन्ना पळय हांव बेश्टो मागीर चलत रावता पांयांत म्हाजो कडो आसता न्हू तो खळ खळ करून आवाज येता तेजो. आतां हांव तसलोय कडो यूज करता. पयलीं हांव बेश्टो तो फॉयल पेपर घालतालो. आतां तो स्टेजवाल्या वचून स्पेशल घेवन येता कडो हांव तो. आनी तो खळ खळ करून आवाज तो एक हे आंगान सामको एक हे येता सारको. नेक्स्ट लेवलचा एक्सपिरियन्स तुमचा हा. हय. इवन हांवेन आमच्या हांगासर कारापुरांत म्हणजे विठ्ठलापूर म्हणटा थंयसर तोणेश्वराचें एक हें आसा घुमटी आसा थंयसर आमकां नाटक आसलें. एक्चुली आमी थंय ते डेरयेक स काय 7 शो केल्ले. आमच्या कारापुरांत ते डेरयेक आं. सो थंयसर आमी जो नाटक करपाक गेले तेन्ना पॅड एकी कडेन न्हंय आहा न्हंयचे धडेक पॅड आनी वयर तेंचो मंटप आनी त्या मंटपांत तो रूम आसता पळय हेचो मेकअप रूम बी थंय हांव रंगतालो. रंगता तो एकटो ते भुरगे येयले पळोवपाक बी थंयसर आनी तेंच्यानी त्याच वर्सा न्हू म्हणजे ह्याच वर्सा ते तोणेश्वर शिमगोत्सव मंडळ म्हणून तेंच्यांनी तो ग्रूप तेंचो एका शिमग्यान घालपाचो तेंच्यांनी हें केलें. सो ते भुरगे येयले आनी म्हाका म्हणपा लागले पयलो बीन म्हाजो गेटअप पयलो बीन आनी आमकां हांगा शिमग्यांक तोणेश्वर म्हणून तूं जाय आं म्हणपा लागले. कळ्ळें. हांवें म्हटलें सांगता म्हणलें तुमकां. सांगपाचें बीन कांय ना म्हणपा लागले जालें म्हणपा लागले. हांवें म्हणलें ओके तर म्हटलें हांव करता म्हणलें तुमकां तेन्ना तांकां उतर दिलें. मागीर नाटक स्टार्ट जावच्या पयलीं म्हाका सगळो लोक हरशीं थंय हेका आसा. म्हणल्यार म्हाका कशें आसता म्हाका पॅडाच्या फाटल्यान वचून रावूंक जाय आसलो. लोकांच्या मदसून कसो वयतलो आसलो हांव. म्हाका मागीर एंट्री मारूंक जाय आसली न्हू. थंय एकटो आनी थंयसर मातसो ते पॅडा कडेन सकयल न्हू ते रेबो कसो मातसो थंयसर न्हंयची झाडां न्हू ती. तो एकटो थंय गाडी घेवन येयलो. तेणी रिवर्सान गाडी लायली थंयसर आनी लायटी बीन पालयल्यो. हांव थंयसरले ते घुमटेक भितून पांयां पडलो म्हणजे ते मंटपान आहा ते आनी गाडयेन बसपाक गेलो आनी हे ताका सांगता कितें आयल्यान ताका देवया मागीर आमी ताका आपली गाडी मुंगाल्यार जाता फाल्यां आपल्या ओडून काडची पडल्यार जाता म्हणपाक पूण आपूण ताका फाटल्यान व्हरून सोडटलो म्हणपाक सारको पॅडा कडेन आनी तेणी सारको पॅडा कडेन व्हरून सोडलो म्हाका. पॅडा कडेन सोडलो बीन आनी हांव रावलो फाटसून. थोडे बेश्टे ते पॅडाक पांयां पडोंक येतात न्हू ते अचानक
पळयताले आनी आंग काडटाले कस करून कळ्ळें. हांवें म्हटलें अरे म्हटलें तुमी आतां फाटल्यान आनी तांकां सांगलें मातशें फुडें रावन कोणें म्हटलें फाटल्यान धाडूं नाका म्हणून. आनी जालें नाटक स्टार्ट जालें. नाटक स्टार्ट जालें आनी हांवें त्या पेड्याक पळय भोंवताडी मारलो आनी पळय हेतून गेलो न्हू लोकांचे सामके हे जाले म्हणजे कोणी पळोवंक नासलें तेंच्यांनी. एक्चुअली अशे थोडे भुरगे आसा म्हाजे फ्रेंड्स अशे आहा की ते नाटक तेंच्यांनी एक दोनदा पळयता पूण ती एंट्री पळोवपाक येता. जी एंट्री मारता पळय ती पळोवपाक येता. ते एंट्री पळयता आनी वयतात ते मागीर रावना पूण ते प्रत्येक कडेन म्हणटा तुजी एंट्री सुद्दां म्हणटा प्रत्येक कडेन म्हणटा हे जाता म्हणटा कळ्ळें. म्हणजे अशें म्हणजे विचित्र हे दिसता म्हणटा ती हेतून. सो मागीर जालें बीन नाटक बीन स्टार्ट जालें. नाटक स्टार्ट जावन आनी एक एक्सपिरियन्स सांगता तुमकां. तो कृष्ण कुराडो जो पळय तो देंवचारा कडेन तो आपले कितें तरी गाराणें घालपाक येता पळय तेणें गाराणें घालपाक चालू केलें. गाराणें घालपाक चालू केलें आनी तो गाराणें तेणी नेटान हें केलें आनी तेणी मान बागयना फुडें ती सोमती वयली वेली पडल्यो. तो को इन्सिडन्सली न्हू ते आमचे सनम म्हणून आसले तेणी तो व्हिडिओ शूट केलो तेणी कळ्ळें. म्हणजे ते खूब तेंपान ते नाटक पळोवप आयले ते करता करता ते गाराणें घालता आनी ते आनी लोकांक कशें दिसलें की आमी ते मुद्दम वेली उडयल्या म्हणून. पूण आमी असो एक हांव ते देवाक भियेता राखणदाराक हांवूय भियेता हांव ते रोल करता हांवूय भियेता पूण आमी अशे लोकांक फटोवपा सारकें कितेंच करूं ते नाटकान कितेंच आमी मुद्दम अशें दाखोवया कळ्ळें मिरेकल आमी दाखोवया तशें आमी केन्नाच खंयच करूंक ना. आनी ते व्हिडिओ पळयत न्हू जाल्यार म्हाकाच अशें दिसलें की हे आनी कशें जालें काय म्हणून कित्याक आमी वेली घालतात आमी स्टेजीर म्हणजे फर्स्ट टायम त्यो वेली थंयसर पडल्यो कळ्ळें. ती मागीर दुसऱ्या दिसा न्हू तो क्लिप म्हाका क्लिप पावलो तो आमी रातची कितें सवाय जागे जाल्ली म्हाजी काकी येयल्ली आमगे आनी तिका म्हटलें हो म्हटलें व्हिडिओ पळय गे म्हटलें. तिका व्हिडिओ दाखयलो तेणी ते गाणें सगळें वेल ती पडटाली पयलीं समजी किळस मारली म्हाका आपल्या घरा कडेन पावपाक गेलो आपूण एकटी वचना म्हणपाली घरा कडेन कळ्ळें. हो तर सारको म्हाका आमच्या घरा कडलो हो हे सारको आपूण कशी वचना म्हणपाली तिका मागीर घरा कडेन पान येयला हांवें कित्याक म्हणलें भियालो अरे तूं जालेंच तशें म्हणपालो तेंच्यांनी नाटक पळयल्लें ते तेंच्यांनी नाटक पळयल्लें ते पयलीं म्हणजे आमचे काळोपरा जाल्ले पयलीं नाटक पळयल्लें तेंच्यांनी. सो हे म्हाजे कडेन म्हणजे अशें म्हणजे म्हाका ते सारकें हेका घडलेले एक्सपिरियन्स. तुम्ही स्टडी केल्ली खबर आहा राखणदारा बद्दल तुम्ही प्रिपरेशन करताले खबर आहा हय. तेन्ना तुम्ही कितें आयकलेलें तुमच्या पेरंट्सां कडल्यान किंवा तुमच्या स्टडीच्या दौरान कितें आयकलेलें तुम्ही तो कसो कितें कनेक्ट करीत गेले एक्सपिरियन्स तुमचो. आयकलेलें म्हणजे जेन्ना पळय म्हाका कळ्ळें की म्हाका हो रोल करचो पडटलो म्हाका जाणटे कोणा तेंचे कडसून म्हाका हे घेवचेच पडलें न्हू बाबा कित्याक जाणट्यांक चड खबर आसता त्या हेच्या बद्दल तो राखणदार म्हणटा कोण तो. सो हांवें घरा कडेन वचून आईक जेन्ना विचारलें आई म्हणलें कसो आसता गे म्हणटा तो एक्चुअल आई म्हाका म्हणपाली आमी आयकलें ते हिसपान तेज्या हातीन एक दांडो आसता त्या दांड्याक घुगरू आसता तकलेर तेज्या फेटो आसता फूल काळो आसता तेजे फक्त म्हणजे धोतिरांनी जे काम जर जर तेका हे अशें म्हणजे पट्टी जाल्यार तो शायन जाता जाल्यार तो तेजें आंग दिसना फक्त तो धोतर आनी तो फक्त दांड्याचो आवाज येता इतलें तेंच्यांनी म्हाका सांगलें. म्हणटकूनी आतां म्हटलें म्हाका म्हटल्यार फूल म्हटल्यार काळोच म्हटल्यार जावचो पडटलो म्हणटा ऑब्वियसली. सो ती म्हाका म्हणपाली आनी तेजे म्हणपालो चलताना म्हणपालो ते पांयान जर हेचे दाण्याचे घुंगरू आसता पळय तेजे खळ खळ करून दाण्याचो खट खट करून आवाज येता म्हणून हे सांगलें तेंच्यांनी म्हाका कळ्ळें. पूण तो रोल करतना मात्र तेंच्यांनी म्हाका प्रत्येक म्हणजे अजुनूय सांगतात की तूं ज्या गांवांत वयतलो तूं जेन्ना त्या पयलीं तूं वचून त्या देवाक पांयां पड त्या जाग्यार पयलीं तूं पांयां पड मागीरूच तूं त्या हेका हें कर म्हणून हांव म्हाज्या मनान सांगता हांव गेलो म्हणून देवान पयलीं पांयां पडटा आनी त्या जाग्यार पयलीं हांव म्हाज्या भितून मनान हें करून घेता म्हणजे म्हाजे कितें चुकतलें बीन जाल्यार तूं तें सांबाळून घे आनी नाटक सोंपतकून बीन हांव तेंच करता अजून मेरेन खंयच हांवें हें करून तर मागीर तें देवीचें देवूळ जायना तें मागीर म्हटल्यार हांव त्या देवळान वयताच हें करिना. ते मागीर इवन ते भट जे देवळान ते भट सुद्दां आहा पळय ते सुद्दां देवळान म्हाका अशेंच जाय एक्सपिरियन्स येयलो की भट सुद्दां ते सुद्दां म्हाका पांयां पडलेले आसा देवळान जेन्ना हांव भितर वयता तेन्ना. हय खूब कडेन म्हाका ते भटांनी सुद्दां पांयां पडलेले आसा म्हणजे तुमच्या बद्दल साक्षात आख्खो राखणदार म्हाका खरें तुमकां सांगता जेन्ना पळय ते लोक जावं लोक पांयां पडटा हें करता म्हणून देवळान तूं भट सुद्दां जर म्हाका पांयां पडलो म्हाका सामकें भरोन येता म्हाका सामकें म्हणजे हांव अशें मागीर दिसता की ना हांवें लोकांक कितें तरी म्हाज्या हितूनसून हांवें कितें तरी पावयलें लोकांक अशें म्हाका हे खूब हें जाता. एक नॉर्मल प्रश्न आता कोणी हे नाटक पळयलां धनिया देवचारा तांकां तुमचो एक्सपिरियन्स कनेक्ट जातलो. आता हे पॉडकास्ट खूब लोक पळोवपी आसतले
तेंच्यांनी हें नाटक कित्याक पळोवपाक जाय किंवा नाटकांतून कितें शिकून घेवपाक जाय? नाटकांतून शिकून घेवपाक जाय म्हणल्यार मेन म्हटल्यार हांव जे ते एक आतां घरांतली आमी स्टोरी दाखयल्या तेजे कडेन हांव पयलीं वचना, पूण हांव म्हाजे थ्रू जे पळय म्हाज्या वांगडा जो निम्मो मुंजो आनी खेत्री आसा पळय ते आमी एक्सपिरियन्स घेतला की जेन्ना पळय हांव पेड्यार आसता आनी तो निम्मो आसता सकयल आनी जे पळय ते भितून ते एक जोडपे दाखयला म्हणटा पळय आमी भितून ती निम्म्याची भयण आसता भितून. जेन्ना तो कसो आसा ते जेन्ना ते पेडा कडेन येता ती भयण तेजी आनी तो तेका पळयता आनी तेका हें जाता की ही आपली भयणूच म्हणून कळ्ळें. तो तेका पळयत रावता. मागीर ते कितें करता थंयसर ती वाडी काडून हें करता, म्हणजे खावपाक आपूण खावपाक म्हणून बसता ते. खावपाक बसता म्हणून तेका तो कावळ्याचो आवाज येता. कावळ्याचो आवाज येता म्हणून ते कितें करता, एक तो खोलो आसता तो खोलो दवरता थंय सायडीक आनी ते खोल्याचेर ते आपूण कितें खावपाक ते भाकरी आसता पळय ती दवरता थंयसर. तो कावळो येता आनी ती घेवन वयता. लोकांक तेन्ना लोकांक स्ट्रायक जाता की आमी आतां वाडी बी कित्याक दवरता. जेन्ना आमी म्हणजे आतां म्हाळ आसता जावं कितें आसता जावं इवन कसले आमचे देव कार्य आसता आमी वाडी कित्याक दवरता ते लोकांक तेन्ना स्ट्रायक जाले. लोकांनी म्हटलें सुद्दां की आमी वाडी कित्याक दवरता ते आतां आमकां कळ्ळें म्हणून. म्हणजे आमचे जे जाणटे मेल्ले आसता ते येवन खावन वयता, ते कोणाच्या रुपान येवन खायना ते कावळ्याचे. आमी आतां कावळ्याकूच आमी ते हें करता न्हू. सो ते हितून ते लोकांनी खूब हें केलें. इवन तो निम्मो जो आसा, निम्मो आहा पळय तेणी जो पळय रोल प्ले केला पळय, म्हणजे निम्मो म्हणजे आमी म्हणटा की तो आकवार म्हणजे भुरगो आसतना जो मेल्लो आसता 12 वर्साच्या पयलीं तेका आमी जास्त अशें निम्मो म्हणटा अशें आयकलां हांवें. सो ज्यो भयणी कोण जावं अशी म्हणजे कोण बायलां बीन तेंचे जर ल्हानपणी जर भाव बीन अशे मेल्ले आसा बीन न्हू जाल्यार ते शुअरली कनेक्ट जाता तेका. अक्षरशः तेजो तो सीन पळोवन ते अक्षरशः रडटात आनी सांगता मागीर तेका त्या भुरग्याक तरी सांगता जाल्यार आमकां तरी सांगता येवन की हें सारकें म्हणून. म्हणजे आमकां म्हणजे हें जालें आनी खंय तरी अशें एक ती कोण तरी एकदां व्हडल्यानूच रडलेली आसा. म्हणजे तो सारको तेका म्हणजे तेज्या भावा कडेन घेवन गेलो तो सारको ते बायलेक. अशें सुद्दां घडलेलें आसा. खुबशे एक्सपिरियन्स तुमच्याकडे खूब असतले. खूब खूब हें जालें. म्हणजे आमी आतां कशें 75 शो न्हू, तेगे थोडे यादूय जायना. पूण खूब हें जाला. अशें म्हाका थोडेशे याद जाता एक्सपिरियन्सीस जर जे आमी लोकांक कनेक्ट करून लोक भितरल्यान कितें शिकपाक शकता. तुमी भितरल्यान खूब गजाली शिकले अशे एक्सपिरियन्सीस याद जाता जाल्यार तुमकां आतां? लोकांक शिकपा सारकें एक्चुअली हे नाटकां न्हू लेखकान जे बरयला न्हू ते खूपच बरें बरयला. पुंडलीक दादान बरयला पळय खूपच बरयला. कारण अशें दिसतालें की हें नाटक म्हाका दिसता पयलीं कोणी तरी एके संस्थेन सुरवातीक पयलीं केल्लें. म्हाका ते संस्थेचें नांव याद ना, पूण सरान आमकां सांगलेलें एके संस्थेन केल्लें नाटक म्हणून. ते म्हणजे ते नाटक तेंचें चड चल्लें ना. कारण मागीर ते तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तुमी हें नाटक बरें बरें पावयलें तुमी लोकांच्या फुड्यान. आनी खरेंच तुमकां सरान तें डिजायन खूब बरें केलां. म्हणजे अक्षरशः लोकांक ते हितून स्टोरी कळटकूच अशें दिसतालें की सारकें आमी हें करता तें रॉंग, पूण जे पळय आमी नाटकान जें मांडलां न्हू तें सारकें. म्हणजे ते बायलांचो म्हणजे बायलांक आमी पळय अशें म्हणजे वायट अशें म्हणटा जावं तेका आमी आतां ह्या हितून खूपच बायलां बद्दल खूपच हें चलता की रेप केसीस जावं कितें हें तें. पूण आमी जे हें करता पळय ते बायलांच्या बद्दल आमी तरी एज अ एक आदर सन्मान वाटता. तशें आमी हें करप न्हू, बायलां कडेन हें करप न्हू. कळ्ळें. ते नाटकान ते दादान खूब बरे रितीन मांडलां. आनी लास्ट मागीर देंवचार तेच सांगता तेंकां की तुमी समाजान म्हणजे आतां म्हणजे तो तेंकां दर्शन दिता लास्ट. अशें धरया की तो तेंकां दर्शन दिता आनी तो म्हणटा तेंकां की बाळकांनो हांवें तुमकां दर्शन दिलां. ते फक्त तुमी बरे रावपा खातीर, ह्या समाजांतल्या लोकांक सुदारपा खातीर. अस्तुरी जी आहा, जी बायल जी आहा तिका मान सन्मान दिवपा खातीर. जो मेरेन तुमी अस्तुरीक असो मान सन्मान दितलो जाल्यार ती उदरगत जातली. नाजाल्यार म्हाका भयान रूप धारण करचें पडटलें. आनी ह्या म्हणजे ज्या जाग्यार पळय वायट कितें घडटा थंय म्हाका वयचो पडटलो असो तो लास्ट संदेश दिता त्या नाटकान. अशें हें केलां तेणी. म्हणजे खूपच म्हणजे पुंडलीक दादाचे खूब स्क्रिप्टी आहा तेज्यो. आतां सुद्दां आमचे चतुरंगा म्हणून नाटक आतां एक सद्या चवथीक केल्लें तेन्ना खूब बरें आहा नाटक तें. आनी ते म्हाका दिसता कमर्शियलाक तेंच्यांनी घालीत जाल्यार तें बरें नाटक चलतलें अशें दिसता म्हाका. इवन म्हाका दिसता पुंडलीक दादाचे बाकीची नाटकां आहात तेजे पैकी बऱ्यापैकी तेका बरी ग्रोथ मेळ्ळी नेक्स्ट लेवल. म्हाका दिसता हें नाटक चड चल्लें. तुमी धोंड आसतना नाटक केल्लें हय. बरोबर न्ही. सो ते कशें कितें मॅनेज केलें? कारण एक धोंड आसता एका
खुबश्यो गजाली पाळचे पडटा त्या टायमार स्ट्रिकच तयार की हय, आम्ही सुद्धा हय, पळयला. हय. आणि माझे भाव सुद्धा थोडे कजन हय, आसात घेऊन. हय. सो ते म्हणतात की बाबा तू आपल्याकडे ह्या टायमार आपल्याकडे काय काम घेऊन येऊ नका, हय, हय. तुम्ही नाटक सुद्धा करताल ते बी देवता कसं. ना ते म्हणल्यार कशें जालें, हांवें एक्चुअली पयलीं संस्थे कडेन हे केल्लें की त्या टायमार शो घेवं नाका म्हणून. पूण तो जो शो आसलो पळय तो ऑलरेडी डिसेंबरान बूक जाल्लो. डिसेंबर बूक जाल्लो आनी आमकां जात्रेची तारीख म्हणजे बरोबर. आमी पळोवंक नासले आनी चल करुया अशें म्हणून आनी वास्को शो तो. हम्म. सो मागीर तो आमी शो घेतलो. मागीर पळय जाल्यार आरे देवा म्हटलें डेट म्हटलें सारकें म्हटलें जात्रेचें म्हटलें 5 दीस आसता जात्रेक. आमी 5 दीस सारके हे आसता न्हू. तेन्नाचेर म्हटलें सराक म्हटलें सर म्हटलें कितें करूं, तर शो आतां ऑलरेडी कन्फर्म केला मरे तांकां हें केला मरे. हांवें म्हटलें राव म्हटलें हांव पयलीं घरा कडेन म्हटलें डिस्कस करता म्हटलें. सो घरा कडेन आई कडेन बी उलयलो. आई म्हाका म्हणपाक तूं तुजें हें पावून राव तूं पासून ते मागीर कितें करून येता देवी करून घेतली म्हणपाक तूं तें करूं नाका. आतां घेतलेलें आसा न्हू कितें तुमचे संस्थेचें नांव पिड्ड्यार जावंक जायना. बरोबर. शो घेवनूच कॅन्सल केलो म्हणून. सो तूं कर म्हणपाक बायलेन म्हाका तेच सांगलें की आसूं वास्को सारकेले हितून ते पळय मागीर थंयसर तुका न्हावपाक बी मेळटा तूं न्हा कितें खा बीन म्हणून हे सांगलें. हांवें म्हटलें बरें म्हटलें. आनी मागीर तो नाटकाचो दीस येयलो. सो हांवें 4 सुमार हांव म्हणजे दनपारां जेवलो बीन पयलीं. मागीर सांजचो 4 सुमार न्हालो बीन कितें केळी बीन खाल्ली आनी उदक बीन पियालो आनी गेलो. कित्याक मदीं म्हाका कितें म्हटलें खावंक मेळना कित्याक परत परत आमचें कशें आसता कितें खातलो जाल्यार न्हाल्या शिवाय खावपाक मेळना. सो मागीर हांव गेलो आमी 6:30 कितें पावले आनी मागीर मेकअप आर्टिस्ट येयलो. हांवें म्हाका सगळे नवे घेवन येयलो म्हटल्यार तो बाबडो तेजे कडेन आहा तेच यूज करतलो न्हू मेकअप आर्टिस्ट कोण आहा तो. सो मागीर हांवें म्हटलें कपडे म्हटलें म्हाजे आहा ते म्हटलें हांव म्हटलें करता म्हटलें. मागीर चप्पल म्हटल्यार स्पेशल म्हटलें चप्पल नवें आसूं म्हटलें तेच चप्पल घालतलो कळ्ळें. आनी जालें हें केलो रंगलो मेकअप बीन जालो. तुमकां हांवें बरें सांगलेंच तें सगळें रंगलो बीन हांव. आनी मागीर नाटक सोंपल्या उपरांत जेन्ना हांव देवळान जेन्ना पांयां पडून गेलो तेन्ना भायर सरतना लोकांची लायन लागलेली खूब लायन लागलेली. मागीर हांवें ते काका आसलो म्हाजो काकाक सांगलें म्हटलें म्हाका म्हटलें भूक लागल्या म्हटलें आमी म्हटलें या म्हटलें बेगीन. दोन असले तेन्नाची सगळं धोंड आसलें तेन्नाचें हय. कित्याक एक तर लोक म्हटलें येतलो सगळे म्हटलें पांयां हात लायतलो पांयां पडटलो जावं म्हटलें हें करतलो तेंचे कडेन उलोवपाक गेलो इतल्या लोकां कडेन टायम वयतलो. लोकांनी आपलो हें सांगलो खरेंच लोकांनी आपलो हें सांगलो की तुमी जे पळय जे नाटकान जे मांडलात खरेंच म्हणपाक सारकें आमकां सारकें लागलें म्हणपाक कित्याक आमी केलात तशें. कित्याक आमी ते आतां आमकां सांगताले की जाग्याची वाट ती वाट आडोव नाका ते हें करा म्हटल्यार ना आमी कंपाउंडां घातले मोकळे जाले. आतां आमकां खंय ना खंय तरी तो हें जाता स्ट्रायक जाता आमकां तो खंय ना खंय तरी ते हें जाता की तुमी ते अशें केलें म्हणून तुमकां तशें जाता हें ते ना तशें ते कांय खबर ना पूण अशें आमकां सांगलें कनेक्ट जालें सारकें सारकें कनेक्ट जालें तेंकां लोकांक ते. आतां तुमी शिगम्याकू कनेक्टेड आसात. हय शिगम्यांक ते कशें कितें तुमचें म्हणल्यार कशें तुमी मॅनेज करता काम शिगमो शिगम्यांतले म्हणजे कशें जालें शिगम्यांतले तो हांवें आमच्या सरा कडेन उलोवन दवरलेलो. म्हाका म्हणलें असं म्हणलें शिगम्याक म्हटलें तेंच्यांनी राखणदाराचो रोल हें करपाक तेंच्यांनी म्हाका सांगलां म्हटलें हांव म्हटलें तो करतलो म्हटलें. म्हाका म्हणलें तुजें तूं काम करून चल म्हणलें आपूण तुका खंय आडयता. दुसरे सकाळी परत कामाक यो म्हणपाक लागलो. आनी अंदूचो शिगमो असो जाला की रातभर चल्ला. आमी सकाळीच 5 सुद्दां मडगांव परफॉर्म केल्लो आसा. सकाळी 5 सुमार रातभर तो 7 सुमार रोवोन रावप ते आनी ते सबंद ते घामान पयलीं तो कलर देंवतालो बीन पूण उजवाड्याचो रावन परफॉर्म आनी बरें परफॉर्म केला. पेडण्या हांगा मांद्र्या सुद्दां आमी सकाळी संक परफॉर्म केला. फक्त हांव पणजे मात्र परफॉर्म करून पावूंक ना मातसो हेल्थाक मातसो प्रॉब्लेम जालो. सो वचोन पणजे सुद्दां येयलो हांव. पणजे सुद्दां हे आमचे मागीर जे आर्टिस्ट आहा पळय तेंच्यांनी कितल्यांक सकाळी संक कितें परफॉर्म केला खंय कळ्ळें. म्हटल्यार शिगम्याक हांवें एन्जॉय केलें बरें कळ्ळें तुका. आनी लोक अशे म्हणजे फोटोज मारपाक खुबूच सामके फोटो मारपाक येताले लोक. म्हाका अशें दिसतालें की बाकीचे सुद्दां खूब अशे ग्रूप आसले पूण म्हाका दिसतालें की म्हाजेच कडेन फोटो मारपाक जास्त हें आसतालो. हय हय साखळे हांवें केला. साखळे अशें जातालें फोटो मारपाक खूब येता हांव सुशेगाद रावलो रंगपाक. आनी तांकां सांगलें हांव बेगीन रंगना म्हटलें हांव म्हटलें फोटो मारपाक उरतलो म्हटलें. आनी मागीर जेन्ना रोवोन येयलो पळय तेन्ना जे पळय लोक भरल्या पळय फोटो मारपाक हांव आनी आमच्या ती आसली गोवन वनी ती आसली आमच्या ग्रुपाक हय कळ्ळें. तिका आनी म्हाका आनी ती डायरेक्ट म्हणटाली अशें आहा की ह्या ग्रुपाक सेलिब्रिटी आहा आपूण तूंच म्हणपाक जाय नाल्यार कोणा म्हणपाक कोण हें करिना म्हणून सांगताली ती डायरेक्ट. आनी थोडेशे ग्रुपान न्हू तेंच्यांनी म्हाका खूब हें केलो खूब म्हणल्यार खूब सपोर्ट केलो तेंच्यांनी म्हाका त्या बाबतींत तरी. आनी आमी 2 टुरूय केले भायर.
ओरिसा गेले एकदा तांकां इन्वायट केल्ले हा. ते म्हाका म्हणपाले तूं येता मरे म्हणपाले हांव म्हणलें ओरिसा बीन कितें करूं काय म्हटलें तांकां म्हणलें काय म्हणलें कळपाचें ना म्हटलें पूण जेन्ना पळय मेकअप करपाक लागले पळय तेंचे ते मिडिया येता तेंचे आनी ते मागीर हे घेता ते विचारतात मागीर हय ते मागीर जो मेकअप आर्टिस्ट आहलो पळय ताका विचारून रावले म्हणजे कोण तो देवता मागीर तेंच्यांनी सांगलें तांकां सगळें मागीर तेंच्यांनी ते मागीर सगळ्यांत तेंची हे आसता पळय कमिटी आसता पळय तांकां बीन सांगलें तेंचे अशें अशें आसा हे ते सो मागीर ते लोक तांकां हे कळनासलें काला देव म्हणटाले कळ्ळें तेंचो म्हणजे अशें काला देव म्हणल्यार अशें करताले म्हणजे फोटो बीन मारपाक येताना तशेंच हे करून उलो बीन करप तशें राखणदार म्हणपाक ना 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 तांकां ते काला देव म्हणटाले ते कळ्ळें हय पूण तुमी कशें कितें मॅनेज करता म्हाजो प्रश्न हो आशिल्लो की थोड्या आतां भुरग्यां युथा मदीं पळयलें जाल्यार काम तूं जाम जाण घरा येता आपल्याक पुरो बाबा आनी काय जमचें ना पूण तुमी व्हडले व्हडले रोल करप आनी सगळें कामूय ना हांव कामाचें म्हणल्यार कशें आसा म्हाका जर आतां पयस खंय शो आहा कळ्ळें पयस पयस आतां म्हणजे काणकोण सायडीन शो आहा न्हू जाल्यार म्हाजो एक्चुअली कामाचो टायमींग कितें सकाळी 8-9 ते हांव म्हणजे 4:30 पावणे 5 म्हणटा हांव भायर सरता कामारसून सो म्हाका जर दिसलें की म्हाका रेस्ट बीन घेवपाचें कामारूच रेस्ट घेतालो पयलीं म्हणजे आतां रातची जागरण जातालें जाल्यार मातसो रेस्ट घेतालो जेयल्या उपरांत एक अर्दें पावण वर सो मागीर हांव मातसो बेगीनूच भायर सरतालो आनी जर आतां आमकां वचपाक जाय टायम आहा 7:30 बीन अशें वयतले म्हणटा हांव थंयच्याच टायमार वयतालो मागीर रोल नाटक जालें नाटक जावन घरा कडेन येतालो सहज म्हाका एक 3-4 बीन जाता म्हणजे घरा कडेन न्हांवपाकूच म्हाका एक वयताले वर 1.5 वर तरी वयतालेच न्हांवपाक म्हाका कितें फूल तो कलर तो काडपाक हय तरी हांव जे हेका म्हणजे एक्चुअली म्हाका बियर्ड आसा तरी आसतना हांव तेजेर एक बियर्ड लायतालो सो ताका ते गम बीन लायताले पळय ताका मागीर बसीन जेन्ना तोंड बेश्टें धुतालो न्हू हांव खंयसून भायर सरता न्हू तोंड धुतालो आनी तेल घेवन वयतालो तेलाची बॉटल आनी फोणी एक आसली म्हाजे कडेन ते मागीर ते बसीन बसून मागीर ते खरपीत जावप मागीर ते काडप ते मागीर नाल्यार कितें मागीर घरा कडेन वयतून मागीर नाल्यार आनी टायम वयतालो न्हू मागीर वयतून बेश्टें उदक वतलें आंगासून जालें आनी घरा कडेन कशें आसतालें आई बीन वाट पळयत आसताली खरेंच सांगता तिजे चड हे म्हाका आईचे कित्याक ती आवडी हांव खंय नाटकाक गेलो म्हणटकूच तिका आवडीक जम पडनासली एकदां केन्ना एकदां घरा कडेन पावता अशें जाता तिका तो खूब हे आसताली मागीर ती हांव गेटीचो आवाज येयलो म्हणटकूच ती उठप ते उदक वचप बालदेन भरप केन्ना केन्ना मागीर हांव तिका सांगता आई तूं न्हीद घे हांव हे करता म्हूण सांगतालो कित्याक हांव तिका मेन पयलीं हांव घरा कडेन पावलो बरे भशेन पावलो जाय आसतालो तुमी हांव पावलो मगे तूं न्हीद म्हणून सांगतालो मागीर ती केन्ना केन्ना न्हिदताली मागीर तिका पुरो बीन जाल्लें आसत जाल्यार सकाळीं उठून परत म्हाका जेवणाची बीन तयारी करपाची मिसेसूय म्हाजी कामाक वयता ती डे नायट अशी कामाक आसता ती आसतना ते हे करताली तशें करताले सो आईचो आनी तिच्या बद्दल काय हांव जास्तशें उलोवंक शकना कित्याक तिचो खूब म्हाका सपोर्ट आहा हय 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 सारको सारको एक यूथ पॉयंट ऑफ व्यू थोडेशें गजाली जाल्यार एक सिंपल आतां थोडेशें मी पळयला की खूब जाणां थोडे यूथ नाटकाय पळयतात थोडे पळय ना जे कोण नाटकां पळयनात नाटकां कित्याक पळोवपाक जाय किंवा स्पेशली असली नाटकां कित्याक पळोवपाक जाय ट्रेडिशनल अशी नाटकां पळोवपाक जाय हेका लागून की म्हणजे ह्या नाटकान आमच्या म्हणजे अशें आमच्या अशें नाटकान अशें म्हणिना हांव तुका पूण ही जे पळय देवाची नाटकां आसा तितून आमी कितें ना कितें तरी जे प्रेजेंट करता पळय ते म्हणजे सारखे लागा सारखे प्रेजेंट करता म्हणजे सारखे लोकांक कळपा सारखे आमी कितें हे न्हू म्हणजे कितें जावं आमी कितें देव न्हू आमी आतां हांव हेजो राखणदाराचो रोल करता हांव राखणदार असो हांव म्हणिना पूण आमी तेजे कितें तरी हे तुमच्या मुखार दवरता आनी लोकांक भुरग्यांनी तर मेनली भुरग्यांनी हांव फक्त ही नाटकां पळोवंक जाय कित्याक म्हणटा की आमचे जाणटे आमकां पयलीं सांगून गेल्ले आसा खूब कितें जाणटे आमकां सांगून गेल्ले आनी अजून आमकां ते जांकां खबर आहा ते सांगता पूण आमचे भुरगे आयकूंक पळयना ह्या नाटकाच्या माध्यमांतून तरी आमी जे हे करतात तुमकां कळटा बाबा ते आमकां ते सांगता ते खरें सारकें म्हणून ताका लागून हे पळोवपाकूच जाय भुरग्यांनी अशें दिसता म्हाका आनी आतां तुमी ऑब्जर्व केल्यार नको दिसता म्हाका ऑब्जर्वेशन आतां भुरगे मोस्टली शॉर्ट फिल्मांनी डिजिटली चड वचपाक लागले नाटकांनी कमी जाता मातशें यूथ सो हे कशें कितें बॅलन्स जातलें की फ्युचरान हेजें कशें कितें जावपाक जाय हेजे रिलेटेड नाटकां शॉर्ट फिल्मांनी करचीच भुरग्यांनी ना अशें न्हू पूण म्हाका अशें म्हणजे अशें दिसता की जे आतां न्यू पळय लेखक आहा पळय तेंचे हांवें जितले जास्त अशें रिडींग करूंक ना पूण जे पयलींचे जे लेखक आहा पळय हांव स्पेशली वयता पुंडलीक दादा कडेन वयता कळ्ळें परत आनीक आहा लेखक अशे पयलींचे तेंची जी पळय हे आसा पळय थॉट्स जे आहा पळय तेंच्यांनी पळय जे नाटकान मांडल्या पळय ते खूब बरे आसा आनी आतांच्या जनरेशनाक लागून ते खुपूच बरे आसा
सो तसली बी नाटकां आहा न्हू मुद्दम लावन भुरग्यांनी पळोवची, भुरग्यांनी म्हूण जावं पेरंट्सांनी म्हूण तेंचे मुद्दम पळोवचे. आनी असली जर आमचे जे धन्यदेव सारकेले नाटक आहा पळय ते मुद्दम आपल्या भुरग्यांक दाखोवचे तेंच्यांनी, कळ्ळें. भुरगे खरें सांगता भुरगे खूब कनेक्ट जाता नाटकाक, त्या खूब कनेक्ट जाता. मुद्दम अशें म्हणजे पेरंट्सांक तरी हांव रिक्वेस्ट करूं शकता की तुमी हे नाटक आमचें जर खंय नाटक आसा जाल्यार तुमकां कळ्ळें की धन्यदेव सर आमचें नाटक आसा. आमचे संस्थेचें अशें म्हणिना, बाकी संस्थेचें जर ते नाटक आसा पळोवचें, खरेंच सांगता पळोवचें. खूब बरें आहा नाटक. तुम्ही महाराष्ट्रान गेल्ले खबर आहा, एक मेळ घेवन गेल्ले तुमचो, तो एक्सपिरियन्स कसो कितें आसा? म्हणजे तो एक्सपिरियन्स म्हटल्यार तो एक्चुअली तांकां थंय गणपती पावपाक म्हणजे वचपाचें आसलें. म्हणजे तेंच्यांनी आमकां 11 दिसा कितें तरी गणपती पावपाक आपयल्लें. म्हटल्यार आमी ना म्हणून सांगलें, 11 दिसा आमकां येवपाक मेळचें ना म्हणून सांगलें दिसता. कित्याक आमचो थोडेशे ग्रूप आहा पळय तेंच्यांनी सांगलें दिसता की आमी आमचे 2 गणपती पावपाचे आहा, कारापुर दिसकावलो आहा पळय बाजारांतलो आसा, सो आमी ना म्हटलेले. सो मागीर तेंच्यांनी 13व्या दिसा आमी केन्ना आयकूंक नासलें गणपती 13व्या दिसा पायता म्हणून. तो आतां 13व्या दिसा तेंच्यांनी कित्याक आमकां हें केलें तें खबर ना. सो आमी थंय गेले, गेले बीन आनी म्हाका दिसता मेकअप बीन केलो तेंच्यांनी. आमी सकाळी 7 गेल्ले, आमी 2:30 थंय पावले, मातशें रेस्ट घेतले, खाल्ले बीन आनी तेंच्यांनी सांगलें तुमकां स म्हटल्यार तुमकां परफॉर्म करपाक येवपाक जाय म्हणून, गणपती तेन्ना आमी भायर काडटले म्हणून. सो हांव रंगलो बीन आनी गेलो थंयसर. आनी तेंकां ते एक हें आसलें की म्हणजे राखणदार तो आमी शिमग्यांक जे पळय तेंच्यांनी आमकां म्हणजे शिमग्यांक जो आमी हांवें जो रोल प्ले केल्लो राखणदाराचो, तोणेश्वराचो, आनी ते म्हाका ते ट्रॉलीचेर लिफ्ट करता तोच तेंकां मेनली पळोवंक जाय आसलें दिसता. आनी सो ते पयलीं ते पळोवपाकूय येयल्ले. म्हणजे आमी जेन्ना थंय पावले पळय तेन्ना आमचो मेळ सगळो येयला काय ना तो राखणदार करता तेका हाडला काय ना ते पळोवपाकूय येयल्ले ते, कळ्ळें. सो मागीर जेन्ना हांव मेकअप करून थंय गेलो पळय तेन्ना ते म्हाका सगळे कितें जास्तशे जाण रामकृष्ण हरी, कळ्ळें, हेच हे करताले, विठू माऊली जावं रामकृष्ण हरी अशें म्हणून म्हाका ते उलो करपाक लागले थंयसर ते. आनी मागीर आमचो हे बीन परफॉर्म स्टार्ट जालो बीन. आनी तेंचें कशें आसलें, गल्ली गल्लीन ज्या गल्लीन पावता पळय थंय वचून मागीर तो आमकां वाजोवपाचें आसलें. आनी एक भंय आसलो कितें, पावसाचो एक भंय आसलो म्हाका. कित्याक आमी शिमग्या कडेन बीन गेला ते पावसाचो तितलो हें ना, पूण आतांचे हितून कितें हांवें मेकअप केला तो पावस पडलो जाल्यार म्हाजो म्हणजे सगळो हे देंवतलो, खंय ना खंय ह्या वाटेन म्हाका धांवचो पडटलो म्हटलें. पूण देवाचे कृपेन न्हू अजिबात पावसाचो हें ना. मातसो शितळसो पडलो वचून गेलो, म्हणटा असो मोठो असो पावस पडोंक ना. आनी भुरगीं थंयसरली न्हू, हांव जर असो चलता न्हू कर्ण मारीत धांवताली, आई आई करून जावं मम्मा मम्मा करून भयान धांवताली, कळ्ळें. पूण जेन्ना आमी लास्ट जेन्ना जेचे कडेन आमकां लास्ट खंय परफॉर्म करूंक जालो थंयसर तो चडूच परफॉर्म बरो जालो. आनी ते लोकांनी येवन सांगलें सुद्दां, कळ्ळें, की आमकां म्हणजे अशें आमी केन्ना पळोवंक ना. आमी इतले वर्सां म्हणपाले आमी भायले म्हणजे भायले स्टेटींतलेच आमी हाडटाले, पूण असो परफॉर्म आमी केन्ना पळोवंक ना म्हणपाले, कळ्ळें. लास्ट टायम आमी खंयसून ओरिसासून काय खंयसून तरी हाडलेले म्हणपाले. तितले अशें ना, तितल्या लोकांक हें जालें ना. आमचें कशें जालें सारकें राखणदार म्हटल्यार ते महाराष्ट्रान बीन आसा न्हू, ते तेंच्यांनी फाटीर हे बीन काडले, ते क्षेत्रफळाचेर बीन तेंच्यांनी हे काडलेले पळय. सो तेंकां ते खंय ना खंय तरी हे जालें आनी तेंच्यांनी खूब म्हणल्यार बरें हे दिलें आमकां. हांव तेका लागून आमचो तोणेश्वर ग्रुपाचो एकटो मेंबर आहा सागर सावंत म्हणून, तेका हांव खूब थँक्स म्हणटा. कित्याक तो म्हाका खूब सपोर्ट करता. तो म्हाका म्हणटा तूं जायत म्हणटा, तूं योत म्हणटा, यो तूं हे करून तो म्हाका आपयता. सो कित्याक म्हाका म्हणजे एकदां अशें दिसता की भायर खंय वाजोवंक वयतलो पयस बीन जाल्यार हांव कित्याक जायो, कळ्ळें. म्हणून ते म्हणटा ना तूं तोणेश्वर आमचो, तूं आमकां जाय, कित्याक आमी तेज्या नांवान ग्रूप व्हरता न्हू. सो तुका कितें प्रॉब्लेम आसा, हांवें म्हणलें म्हाका प्रॉब्लेम ना, यो तूं सर भायर, हे करून व्हरतात ते म्हाका. एक ओव्हरऑल आनी मेन प्रश्न एक फायनली विचारचो म्हटल्यार की थँक्यू म्हणजे जालें, जाल्यार तूं कोणा कोणाक थँक्यू म्हणटलो? हांव मेनली आतां जर ह्या नाटका बाबतींत वचत जाल्यार पुंडलीक दादाक पयलीं थँक्स म्हणटलो, कित्याक तेंच्यांनी इतली बरी सुंदर तेंच्यांनी ती स्क्रिप्ट बरयल्या, खरेंच खूब बरी बरयल्या. दुसरें हांव विठ्ठल मंच सांगाती, त्या तेंच्यांनी म्हाका त्या हितून नाटकान तेंच्या काम करपाक चान्स दिलो. तिसरो हांव आमच्या नितीन सराक, कारण तेंच्यांनी म्हाका केपेबल धरलो तो रोल करपाक, आनी तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो त्या हांव रोल तो करतलो म्हणून. मागीर म्हाजे त्या ग्रुपानूच आनीक आसा जे तेंच्यांनी म्हाका मेकअपाक बीन खूब हेल्प केला. म्हणजे एक सुप्रिया डासिल्वा म्हणून, ते म्हाका एवढे अशें म्हणजे ते हालीं जॉयन जाल्ले आमच्या ग्रुपाक. सो ते आमचें नाटक पळोवपाक जाय म्हणून येवपाक लागले. मागीर कशें जालें, तो पयलीं म्हाका एक तो मेकअप मॅन आसलो ज्ञानेश्वर परब म्हणून, तो कितें करतालो, तो फूल बॉडी म्हाजी तो आपुणूच पेंट करतालो. मागीर आनी एकटो मेकअप मॅन मेळ्ळो की तो काय ना, तो फक्त म्हणजे तोंडूच रंगयतालो आनी मागीर तो बाकीची सगळी बॉडी तूं हे कर म्हणटालो.
मागीर हांव कितें करतलो म्हाज्या हातीर कलर घेवप आनी मागीर असो असो करून पसून हांव ती फूल बॉडी कलर करतालो मोको जातालो. मागीर ते सुप्रिया म्हणून ते येवपाक लागले पळय ते मागीर म्हाका हेल्प करपाक लागले ते न्हेसोवपाक बीन ते आपूण मागीर न्हेसोवपाक लागले. तो जास्त कितें आहा तेका जास्त न्हेसोवपाक बी कळना दुसरो आमकां मेकअप मेळ्ळो तो म्हणजे आनी हे करतालो बेश्टो. सो आमी मागीर सराक सांगलें सर म्हटलें दुसरो कोण मेकअप मॅन पळोवया म्हणून आमी. सो करतालो तो मेकअप बरो करतालो ना अशें ना पूण जाय त्या लेवलाचेर जायना. ना करिनासलो तसो तो. सो मागीर ते सुप्रिया म्हाका ते बरे हेल्प करता ते फूल आपूण कलर करता ते म्हाका परत इवन नाटक सोंपल्या उपरांत सुद्दां ते कशें आहा बाकीचे सगळे मातशें तोंड धुलें की वचून गाडयेन बसताले कित्याक म्हाका सगळें म्हाजो अवतार तो देंवोवचो पडटालो सगळें ते काडून परत घडी मारून बॅगान घाले. सुप्रिया म्हाका खूब हेल्प करताले कळ्ळें. परत तो आबा देसाय तो बाबडो जाणटो तो बाबडो म्हाज्या वांगडा आसतालो तो आयकनासलो. आनी हांव म्हाज्या घरच्यांक तर म्हाका हांव म्हजे आई डॅडी इवन म्हाजे फ्रेंड सर्कल सुद्दां तेंच्यान सुद्दां म्हाका ते सुद्दां खूब सपोर्ट करता ते म्हाका म्हणजे जावं तूं अशें करता आमकां कोण तरी विचारता तुमचो फ्रेंड मरे तो हे ते अशें विचारता म्हाका ते मातशें हे खूब हे जाता. टू गुड. एक ऑडियन्साक हांव रिक्वेस्ट करूंक कोणी जर नाटक पळोवंक ना धनिया देंवचारा जाल्यार मुद्दाम पळोवचें. हय हांवूय बी तें सांगपाक सोदता की ऑडियन्सांनी मुद्दम जर तुमच्या गांवांत जातलें नाटक मुद्दम तुमी पळोवचें नाटक हें कारण ह्या नाटकांत शिका सारकें खूब आसा. आनी आतां जर आतांच्या हितून जर तुमच्या भुरग्यांक बीन कितें तुमी हे दितले म्हणजे बरो जो मेसेज जर मेळपाक जाय ह्या नाटकान तुमकां बरो मेसेज मेळटलो तुमी मुद्दम पळोवचें कित्याक आतां आमचे ऑलरेडी 75 शोज जाल्ले आसा आनी आतां 2 ऑनलायन आसा शो सद्या एक 22 तारखेक हांगा खरपाली डिचोली आसा आनी 29 तारखेक पिर्णा आसा शो. सो तुमकां जर कोण लागीं आसा कोण जर हे आमचो पॉडकास्ट पळयता जाल्यार तेंच्यांनी मुद्दम तो शो पळोवंक येवचो थंयसर. आनी जर तुमच्या गांवांत नाटक जावंक ना तुमच्या गांवांत मुद्दाम नाटक हाडचें अशें हांव हय सांगता. हय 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 शुअर आमी एनी टायम रेडी आसा फक्त तुमी आमकां सांगात आमी येता तुमच्या गांवांत शो करपाक. थँक्यू सो मच बाई तुमी बरो एक्सपिरियन्स सांगलो. म्हाका लागले दिसता नाटक सॉरी पॉडकास्ट आयकता भायर येवपाक लागले की हांव तुमच्या वांगडा उलयता अजय बाई वांगडा उलयता की साक्षात देवशार मदीं ब्लँक कितें उलोव कितें ना विचारूंक नाका हेका फक्त आयको कळत ना जालें. सो एक म्हाजो एक वेगळो एक्सपिरियन्स आसा ह्या पॉडकास्टाचो. सो लोकांकूय आवडत आसतलो. थँक्यू सो मच तुमी वेल्युएबल टायम तुमचो एक्सपिरियन्स शेअर केल्या बद्दल.